Honorable Speaker. Shri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support today's demands listed in today's order. Speaker, sir, आयचो डिमांड अत्यंत गरजेचो, very important. We are in this house and speaking on this microphone with all the electricity around, with the lights and cooling, air conditioning cooling is because of the electricity, which is generated in different ways. Because a lot has been debated and spoken in this august house. But till today, the coastal belt of Goa is suffering from low voltage, is suffering from shutdowns. Speaker sir, coastal belt जेन्ना उलयता तेन्ना I am only not talking about Candolim, Calangute, Baga, but entire coastal belt up to Morjim, Arambol, Keri, and even in Nerul, Reis Magos, Pilerne ते एरियेन. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता, कित्याक 15 वर्सां जालीं ह्या हावजान जेन्ना डिमांड मांडटा इलेक्ट्रिसिटीचो, प्रत्येक मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिता की ह्या फुडें आनीक तुमकां इलेक्ट्रिसिटीचो शटडावन, इलेक्ट्रिसिटीचे लोड शेडिंग हें जावचें ना म्हणून. But there are various reasons, Speaker sir. And reasons कितें? The number of units which are increasing in the coastal belt, the number of hotels, guest houses, resorts, restaurants, clubs, allied tourism activities जे वाडत आहा आनी तेंकां कितलो पावर जावो हेची स्टडी डिपार्टमेंटान केल्या काय? जे हुंय पयशे घालपाक जाय, म्हणजे आतां 10 MVA transformers, sub station improvement, Calangute ने सब स्टेशन केला. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक येयल्लो तो आमच्या एका इनॉग्रेशनाक, पूण आजुनूय पासून इम्प्रूवमेंट जावंक ना. इम्प्रूवमेंट कित्याक जावंक ना? 220/33 kVAचो sub station improvement in Saligao हो जावपाची गरज आहा. आनी I was personally following up this file. In the last term, this work order was supposed to be issued for around 200 and something crores, 180 or 200 crores. तो उरलो थिंगा. आयज हे गजालीक 4 वर्सां जालीं, पूण आतां परतून पर्स्यू करून तो स्टेजीचेर, वर्क ऑर्डरीचे स्टेजीचेर पावल्लो आहा. Whether work order has been issued or no, आनी इश्यूड जाल्यार केन्ना काम सुरवात जातलें? आनी हे नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाक जे प्रत्येक commercial establishment is using a generator to run his business. आतां हेचेर एक्सपेन्स कितलो? जनरेटराचेर प्रत्येक individual hotel or guest house or resort or restaurant, how much they are spending for this 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours a day in the season time, right from the month of March till June 15, how much they are spending? They would have given the commercial tariff, जी आमची इलेक्ट्रिसिटी जी आहा ती खूब कमी. म्हणजे generator we are spending more, we are polluting the environment. Speaker sir, there are various reasons and we have failed and we have to actually आमी मानपाक जाय की ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी आमी कित्याक यूज करूंक ना. म्हणजे I am also going to speak on renewable energy, जे आयचो डिमांड आहा. स्पीकर सर, जो तर हे स्टार्टिंगसून जो तर येयल्लें न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी, जो तर आमचे सरकारान जो government is a continuous process म्हणटा आमी, जो तर आमी स्टार्टिंगसून हें घातलेलें. आतां आमची सभागृह आहा, एसेंब्ली आहा. स्पीकर सर, तुमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आहा की हिंगासर सोलर एनर्जी घालपाची गरज आहा. Because if we have solar energy here with a transformer, You can run this full air condition on that, this full electricity on that, this microphone on that. Speaker sir, एक करपाची गरज आहा. Not only your legislative assembly, secretariat building, all the government offices. Let the minister speak to the chief minister, take the loan from World Bank organization or any other firm. आनी सगळे जितके गव्हर्मेंट ऑफिसीस आहा तेका तुमी सोलर एनर्जी घाला. तितले पावर कन्जम्पशन जे आमी इलेक्ट्रिसिटी दुसरे स्टेटीनसून हाडटा तितले आमकां कोस्टल बेल्टाक ऑर हॉटेल इंडस्ट्रीक यूज करूंक मेवतले. स्पीकर सर, जितके विलेज पंचायती आहा who can afford to put their own panels of solar, तांकां कित्याक डायरेक्शन वचना गव्हर्मेंटा कडसून? Why direction is not being issued? मिनिस्टरान एक मिटींग घेवपाची गरज आसा सीएमा कडेन आनी एक डायरेक्शन दिवपाक जाय की that you should use the electricity by putting solar म्हणून. Whoever has their own money, let them spend. Speaker sir, म्हाका दिसता we have failed to use this renewable energy, new and renewable energy in government offices first. आमी म्हणटा लोकांक तुमी घेया म्हणून, तुमी सोलर घाला, आमी सबसिडी दिता, सरकारूच यूज करिना. म्हाका दिसता बदल जो तर हाडपाक जाय आमकां. If you want to bring a change, the change should come from the home. आपल्या घरा कडसून येवपाक जाय आनी आपलें घर म्हणजे government. Government should start putting all these solar panels, new and renewable energy from their offices first. आनी हो म्हाजो पयलो डिमांड आहा. Speaker sir, hydro energy can be generated in the state of Goa. आमचे डॅम्स आहा, मायनींग येदे व्हडल्यो पिट्स आहा जे which are not being used. Hydro एनर्जीचेर तुमी चिंतपाची गरज आहा. Wind mills I think cannot may not be used, हिंगासर जावचें ना. पूण आमी जे व्हडले उलयता की आमी दुसरे एनर्जी हाडटले, न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी हाडटले, we will push, we will do this. E vehicles, e vehicles आमी म्हणटात की सगळ्यांनी ई व्हेकल्स यूज करपाक जाय, पोल्युशन कमी करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता ज्या प्रमाणान सरकारान हें करपाक जाय, पूश दिवपाक जाय हेका, हो जायना. The push is not there. All the departments, आमचे जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आहा is using petrol vehicles, diesel vehicles. The minister should come up, म्हणजे आतांच न्हू, don't phase it out now, but you tell them like after 2 years or 3 years we will start, after 2.5 years or 2 years. मिनिस्टरान सांगपाची आयज गरज आहा की all the government department should use e vehicles. पूण कितले वर्सां टायम दिया तांकां, कित्याक आतां कोणाचे तरी प्रायवेटली तुमी घेतलेल्यो आहा रेंटाक, तांकां फाल्यांच्यान बिजनस तेंचो बंद करिनाका, but time, give them time so that the new vehicle what they buy should be of e vehicle. Speaker sir, आमी नाजाल्यार उलोवपाकूच उरतले, कांय प्रॅक्टिकली करूंक पावचे ना. स्पीकर सर, खूब आहा issues as far as street lights are concern. Street lights म्हाका दिसता सगळे आमदार हिंगासर बोल्ल्या तेंचो हो इशू आहा आनी एवरी एसेंब्लीन आमकां एश्युरन्स येता की street lights will be repaired by the department, panchayat should not touch that. पूण अशें जायत ना. डिपार्टमेंट म्हणटा आ तेजें कितें फ्यूज गेला, तेजें आनी कितें गेला, only that company can replace it. ते कंपनी थिंगा पावता म्हणसर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. पूण म्हाका दिसता खंय तरी स्ट्रीट लायट रिपेर जायना. आतां चवथ येवपाची जाली, चवथीक तरी पेटोवया आतां सगळे गोंयचे लायटी, हें म्हाजें मागणें आहा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता कितलेश्योच अश्यो जाल्ल्यो आहा, रिप्लेस करपाची गरज आहा आनी स्पेशली ग्रामीण भागान. आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेर काळजी घेवची. स्पीकर सर, हांव आनीक उलयता की जी एक पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो वीथ खंयची तरी company, one company, and it was stopped in 2014. I forgot the name of the company. Reliance, Reliance, Reliance company कडेन पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो. They went into arbitration आनी आर्बिट्रेशनान हांव अशें आयकता की सरकार तांकां 500 कोटी वा 400 कोटी कितें तरी दिवपाचो आहा म्हणून. ही खरी गजाल जाल्यार सभागृहाक हें सांगपाची गरज आहा की कितें आमी म्हणजे एक गव्हर्मेंटान सायन केल्ले आदी आनी तेजे उपरांत आमी वचोन बंद करता आनी बंद केलें म्हणून जो तर तें कामूच जावंक ना, आर्बिट्रेशन जालें म्हणून 400-500 कोटी काडून दिवप तांकां. स्पीकर सर, तेदूस आमी सांगलेले बांच केबल, बांच केबल सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेले आहा, तर एकूय यूज जावंक ना आयज पासून. Speaker sir, tax payers money, Tax payers money, we are here standing for the tax payer. सगळे जण हिंगासर बोल्लेले वयर आहा ते सदांच टॅक्स पे फारीक करता, आमी फारीक करता, पूण कोणाचे पयशे हे सगळे हिंगा सभागृहान बोल्ले आनी आख्खे गोंयच्या लोकांचे पयशे काडले आनी दिले. स्पीकर सर, 150 कोटी, 150 क्रोर तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेल्या, चलत ना ते, ते युजूच जावंक ना. स्पीकर सर, हेचेर म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. आदी जें जालां की प्रकरण हे पयशांचें प्रकरण, पयशे दिल्या. एक बरी गजाल मिनिस्टरान केला आनी चीफ मिनिस्टरान केला की आमकां चीफ इंजिनियर बरो येयल्लो आहा, बरो येयल्लो आहा, खऱ्यांनीच बरो. बरें पळय तें बरें उलोवपाकूच जाय सभागृहात की तो जेन्ना खंयचोय आमदार आसूं, रुलिंगाचो ओर ऑपोजिशनाचो, फोन मारीत आनी ताका सांगीत उमकी गजाल हिंगासर सारकी ना, हें काम सारकें ना, ह्यो वायरी सारक्यो ना, ह्यो आनी कितें तरी सारकें ना, तो इमिडिएटली एई जेई ईक धाडटा आनी तें काम करून दिता. हें म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी मानपाची गरज आहा. आनी अशें चीफ इंजिनियरूच न्हू, अशें executive engineer, superintending engineer, JE, AE आनी इवन the लायनमॅन अशें काम करपाची गरज आहा. कित्याक finally they are being paid by the government, salary आमचे टॅक्स पेयर्स मनीचे वयता. स्पीकर सर, खूब वस्तू आनीक उलोवपाच्यो आहा. कोस्टल बेल्टाक जे आमकां प्रोमिसीस दिल्ल्यो की underground cabling will be focused and will be completed first in the coastal belt. आनी कोस्टल बेल्ट म्हणजे कितें? Coastal belt is not the other areas. आमचो जो ट्युरिस्ट येता पळय तो कोस्टल बेल्ट, थिंगासर underground cabling specially Canacona to तुमचे वाटेन Palolem, Agonda, I am also talking for you. सगळें जाता underground cable for LT line, HT जाल्ले आहा, एल टी जावपाची गरज आहा, कित्याक ते सगळे वयर वायरी लोंबता. सो तुजेच हितून आमचे हितून कलांगूट, कांदोलीम, बागा, आरपोरा, अंजुना, वागातोर, शापोरा, म्हाका दिसता LT line underground phase wise कसो करतलो, ह्या प्लॅन ऑफ एक्शन मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की when this will start, whether you have already appointed a consultant, whether you require a consultant to prepare the estimates, every constituency wise you take no and show the people this is what the government proposes to do for the people of Goa, for the tourism industry. Let it look nice. Speaker sir, हांव एकूच मिनटान सोंपयता. न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी आमी जेन्ना उलयता, आमी सांगलेलें की we will give e rickshaw आसूं, ई बायक आसूं, आनी स्पेशली हांव मागता की मोटरसायकल पायलट जे आहा ते तेंच्यो जेन्ना फेज आवट जातल्यो bikes, you tell them that you will give them. आतां तुमी जनरल पब्लिकाक बंद केले सबसिडी दिवपाची, तेंकां तरी दिया. Let a message go very clearly की मोटरसायकल पायलट जे आमचे आहा गोंयकार, ते आयज सकाळीं सभागृहान उलोवप जाल्यार 1500 उरले, 1800 कितें उरले ते, तेंकां सांगा की if you buy a new bike we will give you subsidy. General पब्लिकाची बंद जाली ही तरी सबसिडी चालू करा. Speaker sir, minister, I am requesting the minister to answer this very important thing that जो जो न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जीचेर जो आयज आमी उलयल्ले आहा की panchayat, government offices, all the other departments हेंच्या रुफाचेर whether the minister proposes to start the solar energy program or no. Speaker sir, बिलांचे मिटरांचेर फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेले, हे सोंपयता लास्ट म्हाजें, की सगल्यांनी मिटर आपल्या घरान चेंज करपाची गरज आहा म्हणून. फाटल्याच दिसांनी मिटर आमी चेंज केला. Finally people have to pay the bill. जर मिटर चेंज करता तेजे आमचेरूच येतले. आनी आतां खंय कितें कितें चार्जेबल मिटर, म्हणजे जितके पयशे घालता तितले तूं you can use. But I am talking on behalf of the ग्रामीण भाग, जे आमचे सर्वसामान्य लोक आहा, गरीब लोक आहा, whether they can afford this or no. आनी जे कोण बिलो पॉवर्टी लायनार रावता तेंची बिलां थोड्यांची अजुनूय पेंडींग आहा. वन टायम सेटलमेंट दिल्ले तेंच्यांनी फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट भरलो, सेकेंड जावंक ना भरपाक, तेंचे तूं वेव आवट करतलो काय? अशेंच 150 कोटी कोण खावन गेलो, कोण आनी कितले कोटी खावन गेलो. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे गरीब लोकांचे तरी पयशे वेव आवट कर. सारके गरीब लोक आहा पळय ते. बारीक हितून रावता ते, झोपडेन कशे रावता, तेंची बिलां एक 3-4 हजार, 5 हजार, 6 हजार अशी बिलां उरल्या पेंडींग. येस. तांकां एटलिस्ट कन्सिडर कर आनी तांकां ते नये मिटर घाली नाका चार्जेबल आनी कोणाकूच घाली नाका, because meters which are running are okay. बेश्टे आनीक एड करिनाका थिंगा मिटर हाडून. ऑनरेबल मिनिस्टरानूय बरें काम केलां, ताकाय हांव thank you म्हणूंक सोदतां. Thank you, Speaker sir. Yes, Shrimati Jennifer Monserrate. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to thank the Minister for Power for undertaking the work of converting all HT lines in my constituency to underground cabling. Speaker, sir, this has helped a great deal, wherein disruption of power is minimal right now, and restoration also, time to restore it back also is minimum. Earlier, if there were strong winds or there was rains, immediately there would be power cuts. But so far, we've not had any issues pertaining to the same. Apart from that, it also safe and poses no risk to life. I would also like to thank the Honorable Minister for approving and sanctioning transformers for Taleigao. I would like to inform him that the file is currently pending for expenditure sanction and would like to request the Minister to kindly expedite the same so as to benefit the interest of the people. Another request for or demand for my constituency would be conversion of all LT lines to underground cabling. I would like to cite an example of one particular village in Dandor, which is very close proximity to the sea. So when there are strong winds, and there are a lot of coconut trees there, so when there are strong winds, even if one palm leaf falls on the lines, there's a disruption of power. I have the same issue in a few other villages like Aivao, Nagali and Oitian, and also because the houses are very close to each other, so that poses another problem. Minister may please look into it. Speaker sir, I also have the same issue as my colleague Michael Lobo has brought out, the issue of street lights. The department is quite prompt in addressing the issues, but sometimes there's a lack of parts, spare parts. There are no lights, so my panchayat actually hands over some of these lights to the department to fix. So I'd like to ask the minister to please look into the shortage of parts. That's all. Thank you, Mr. Speaker, sir. Honorable Member Premendra Shet. Speaker, sir, I rise to speak on the demands and support the demands and oppose the cut motions. Speaker, sir, पयले सुवातेर आमचे पावर मिनिस्टर आनी तेंच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे हांव अभिनंदन करता आनी आभार मानता. कित्याक आमच्या मये मतदारसंघांतल्या एका पंचायतीन जे सिरगांव जो गांव आसा, ह्या गांवान underground cable system record breaking टायमान तेंच्यांनी हाडून लायली आनी चालूय जाली. त्या बद्दल मना पासून आभार मानता तेंचे. स्पिकर सर, हांव कांय सजेशनां आहा ती मांडपाक सोदतां. जी ज्यो आमच्यो लायनी आसा, म्हाका दिसता सिन्स इंडिपेंडंट काही जे कंडक्टर्स आहा ते बदललेले ना, काही ट्रान्सफॉर्मर्स आहा ते बी बदललेले ना, खुबशे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स आहात तेंचेर बरयल्ले आसतली, एक पाटी मारलेली आसता, मॅन्युफॅक्चरींग इयर आसतलें, इन्स्टॉल केन्ना केल्लो आसतलो, हे सगळे रिकॉर्ड्स त्या ट्रान्सफॉर्मराचेर आसता. पण आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदता की तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक लावचे कामाक की हे जे सगळे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा, हे कंडक्टर्स आहा, हेजी स्टडी करची, हे केन्ना इन्स्टॉल केल्ले आनी तेजी आतां ड्युरेबिलिटी कितें आसा आनी सगळे ताबडतोब ते रिप्लेसमेंट करपाक, ज्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम जाता आमचे डे टू डे जी प्रॉब्लेम्स जाता, म्हणजे लो वोल्टेज जाता, अशा ह्या प्रॉब्लेमांचेर लक्ष घालून लक्षपूर्वक अभ्यास करून हेजे जेचे रिप्लेसमेंट करपाक जाय हे रिप्लेसमेंट करपाची गरज आसा. Speaker sir, speaker sir, power consumption जेन्ना आमच्या गोंयांत मेळटा, we are very fortunate to have total power supply. म्हणजे आमच्या गोंय राज्यान अशें आमी सुदैवी आसा की ज्या जाग्यार आमकां पावर शटडावन नासता चड, तशें लोड शेडींग नासता, म्हणून त्या बाबतींत आमी खूब आभारी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचे की आमकां कंटिन्युअस पावर सप्लाय आमच्या गोंयान मेळटा. आनी आयज आमकां अशें गरज आसा की ही पावर खंय तरी आमकां राखून दवरची पडटली. म्हणून दोनूय डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेरूय सुद्दां उलयतां की ही पावर राखून दवरतली जाल्यार आमकां स्पिकर सर हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जी आमकां एनर्जी मेळटा ब्लू हायड्रोजन ह्या एनर्जीचेर आमकां खूब भर दिवची पडटली. स्पिकर सर आमकां एडवांस जगान जर जगतले जाल्यार ही रिन्युएबल एनर्जी आसा ती कशी कन्जर्व करपाची, कशी कन्वर्ट करपाची हेजेर जास्तीन जास्त भर घालून ताका इन्वेस्ट करचें पडटलें आमकां. हांव मागता मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन की जो आमकां बजट येता हे ह्या न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी ही कन्जर्व करपाक लागून, युटिलायजेशन करपाक लागून जास्तीन जास्त वापरची अशें म्हाका हांगासर सांगन दिसता. स्पिकर सर काही आमच्या मतदारसंघातले पॉयंट्स आसात जे हायलायट करपाक सोदता. आमच्या गोंयान जास्तीन जास्त प्रॉब्लेम जे लायटी बद्दल जाता ते पावसान, आनी जेन्ना पावस सुरू जाता तेन्ना ही सगळीं प्रॉब्लेमां प्रत्येक मनशाक आडावता. आयज आमकां जसो स्ट्रीट लायटीचो प्रॉब्लेम आसा, आयज स्ट्रीट लायट गोंयान जी सगळ्याक आसा अशें खंयचेरूच जागा आसची ना जाग्यार किलोमिटर्स एंड किलोमिटर्स आमच्या कडेन गोंयान लायटूच ना, स्ट्रीट लायटूच ना. पण ही मेनटेन करपाक लागून हांव म्हणटा आमच्या पावर डिपार्टमेंटान थोडेशे एक्स्ट्रा एफर्ट्स त्या दिसांनी घालचे पडटले, स्पेशली बिफोर मॉन्सून. हांव एक सजेस्ट करपाक सोदता जे जर स्टाफ जो आसा इनसफिशंट समजा जर स्टाफ आहलो कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ घेवन तेंच्यांनी झाडां बेणपाचें काम करपाक जाय. झाडांक लागून जे कंडक्टरांक टच जाता एकामेकाक हेज्या पासून पावर कट ऑफ जाता, शटडावन घेवचें पडटा. अशी ही कामां जी आहा न्हू ती प्री मॉन्सून कामां सगळ्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरांनी आपापली एरियेंतले करून घेवपाक जाय आनी हें सगळें काम पावसा पयलीं जावपाक जाय जेणे करून पावसान आमकां ही प्रॉब्लमां आमकां येवची ना. फॉर्च्युनेटली आमच्या गोंयान सगळे कडेन आतां अंडरग्रावंड ST LT हे दोनूय केबल अंडरग्रावंड जाता हें खरें, पण जो पर्यंत तरी आसा तो पर्यंत ही कामां आसा न्हू ती वेळे पयलीं करून घेवची. जशें जशें बूश कटींग करचें पडटा म्हणजे जशी झाडां मारची पडटा तशीच जे कंडक्टर आसता ते सगळे देंवल्ले आसता सकयल, तांकां सपोर्टींग वायरी बी ल्हान सेपरेट सेपरेट अशें ते कशें प्लेसमेंट आसता, नाजाल्यार ते सपोर्टर ना जाल्यार ताका एकी कडेन येतात ते मागीर दसता आनी पावर शटडावन जाता. अशा तरेचे सुद्दां जे प्रिलिमिनरी ही बारीक बारीक कामां जी आहा ती त्या डिपार्टमेंटांतल्या डिविजनांतल्या लोकांनी स्टडी करून ज्या जाग्यार खंयसर गरज चड आहा थंय एटेन्शन दिवन ती कामां करून घेवपाक जाय आनी ही कामां वेल इन एडवान्स बी मॉन्सुना पयलीं करपाक जाय अशें म्हाका सांगपाक दिसता. स्पिकर सर, स्पिकर सर जेन्ना आमी ओल्ड ट्रान्सफॉर्मरा बद्दल उलयले, जे कंडक्टर्स रिप्लेस करपा बद्दल उलयले तेन्ना प्रत्येक गांवान म्हणजे जो आमचो मतदारसंघ आसा हो चडसो रुरल एरिया आसा आनी त्या रुरल एरियेन हे LT cable बदलप ही काळाची गरज आसा. आयज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केला म्हणून आयज एक पंचायत आमी मोकळी केली. तशेंच कारापूर सर्वण पंचायतीचो ST केबलाचे बी टेंडर जाल्लें आहा, कॉन्ट्रॅक्ट अवॉर्डूय जाल्लें आसा. तशेंच बाकीचे सुद्दां आमच्या मतदारसंघांतल्यो बाकी बारीक बारीक पंचायती ज्यो आसा त्या सगळ्या मतदारसंघांतल्या एरियेन म्हणजे LT cable सुद्दां बदलपाची गरज आसा स्पिकर सर, आनी हें करपाक लागून आमचें सरकार फुडाकार घेतलें अशें म्हाका खात्री आसा. स्पिकर सर रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना जे हांवें सजेशन दिल्लें आसा तें मान्य मंत्र्यान तेजेर खूब भर घालची आनी सामल्या आमच्या गोंयान जी ही रिन्युएबल एनर्जी जी हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जे आमकां मिथेन गॅसी पासून मेळटा, CO2 carbon dioxide plus hydrogen हे जर क्रॅकिंग जर आमकां जर मेळ्ळें अशे तरेन म्हणजे खुबशे इन्वेस्टमेंट जर थोडे आमी केले तर ह्या विशयाचेर जाल्यार खरोखरच आमकां तें वरदान थारतलें अशें म्हाका हांगासर सांगपाक शकता sir. Speaker sir, thank you very much sir. Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise today to support the demand and oppose the cut motion. First of all, I would like to thank our Honorable Minister for Power for taking up the work of underground cabling in 3 of our villages. आनी सांगूंक सोदता की आमचे आनी 3 गांव सोडियां, ओशेल आनी वेल्ला काणका अंडरग्रावंड केबलिंग अजुनूय उरलेले आहा, तेजे मातशें पळोवची. Also thank the C Sir Steven for doing good work, commendable work. Now regarding a few of the demands in my constituency. Sir, staff आमकां खूब कमी आहा, staff of HT and LT line, linesmen and line helpers. आमकां मातशें वेग्यांचे वेग्यान स्टाफाची गरज आहा थंयसर, हे दिवचे. जे वेहिकल्स आहा ते पोरणे आहा, तांकां दिल्ले आहा, ओल्ड एंड these, सो हे वेहिकलूय तेंचे रिप्लेस करचे म्हणून मागणी. सांगलेले ते प्रमाणे bucket crane for LED street light maintenance, ह्यो बकेट क्रेन आमकां वेग्याच्या वेग्यान दिवचो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी स्पेज स्पेज आहा ते आयकलां, हें एक एक सबस्टेशनाक 50ूच फिक्चर दिल्ली आहा म्हणून, सो हे 50 एक एक फावटी पावना, स्पेशली लुकींग आतां गणेश चतुर्थी आहा लागीं. सो आनी हे स्पेज जेन्ना LED lights repair करूंक, फिक्चरां रिपेर करूंक पडटा ती they have to take them all the way to Margao. So it becomes very, Madgaon साकून ते रिपेर करून येता म्हणल्यार it takes a lot of time. I think we should in North Goa at least find some place in Panjim or somewhere, instead of taking to repair all the way to Margao all these LED light fixtures. आनी जे गणपती विसर्जन पॉन्ड्स आहा त्या सुवातेर पयले हे स्ट्रीट लायट फिक्चर्स घालचे म्हणून आमची मागणी. आमचे बादें सबस्टेशन येवपाचें आहा, तेजेरूय मातशें वेग्याचे वेग्यान हें सबस्टेशन आमकां बादें येवचें म्हणून आमचे मागणी. Secondly, even the accessories for staff, like proper gadgets and equipments to be provided to see that our staff, the line helpers are safe enough. आमचे LT line conductors सगळे लांबलेले आहात. So many years back they have not been replaced from the time of liberation. So हे LT लायनूय वेग्यांचे वेग्यान जे सुवातेर HT line underground cabling केला त्या सुवातेर LT line हे अंडरग्रावंड करचें म्हणून मागणी. आमचे specially Anjuna beach area, it's a tourist hotspot, so हांगा सिमेंट पोल्स आहात स्ट्रीट लायट, थंयसर ऑर्नामेंटल डिझायनर पोल्स घालून ब्युटिफाय करपाचें आमची मागणी ते प्लेस बीच एरियाज. आनी खूब सुवातेर आमी पळयता हे BSNL poles पासून आहात मदेंच आहा रस्त्याचे, without any wires for it. If your department could look into it and remove those BSNL lines also, they are so dangerous for the tourist specially. लोकलांक म्हूण खबर आसता हे पोल हुंय हुंय आहा ते, but BSNL lines without any wires, BSNL आतां चलता चलना खबर ना, but without any wires there तेय मातशें काडचें म्हणून मागणी. आनी हांवें हो डिमा सांगलेलें आमचे PWD roads, आमचो बाब ऑनरेबल मिनिस्टर निलेश काब्रालाकूय तुकाय सांगता सर, हे अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्ना ट्रेंच सिस्टम, चॅनल सिस्टम करून घालचें with gutter, I mean slab. ना जाल्यार खूंय तरी केन्ना आमच्या अंजुनात थोडे दीस पयले जाल्ले, 1 month before fault जाल्लो underground cabling which was done, आनी मागीर सगळे रस्ते फोड फोड फोड. सो चॅनल सिस्टम आनी ट्रेन सिस्टम करपाचें आनी तितून ते अंडरग्रावंड केबलिंग करपाचें, तुमचे वायर आहा तितले, केबल्स आहा तितले, आनी it has to have a gutter, I mean slab system where you can just open and see where is the fault instead of breaking the new hot mix roads. I am sure your department along with PWD water department and roads department will look into it. And also please look into the frequent power interruptions in Siolim constituency. आनी स्मार्ट मिटराचे आमचे खूब जाण एमएलएनी उलयल्ले आहा. सर, हे स्मार्ट मिटर आतांच आमी ने मिटर घातलेले आहा आनी आतां another burden of smart meters will really burden the Goans आमचे. So please keep it on hold. आनी जे लोक तुमकां दिसता टायमार फारीक करिना तांकांच तुमी पयले हें करात, but burdening everybody with the smart meters I think will not be good enough. I mean, regarding solar, new and renewable energy, hey solar light system पयले आमचे सगळे सरकारी ऑफिसांनी घालपाची गरज आसा. आनी हे आमचे इलेक्ट्रिकल वेहिकल्स हे आमच्या सगळ्या सरकारी ऑफिसांनी पयले दिवपाची गरज आसा. आतांच फिशरीज डिपार्टमेंटान there is 21 bikes or something were given. I think electric vehicles had to be given in that place of in that department. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Aleixo Sequeira. Speaker, sir, I would like to thank the Honorable Minister and his team, Chief Engineer Stephen and the other members of the team, for having approved both LT and HT underground cabling in my constituency. Whilst thanking him for that, there are a few issues which I would like to bring to your attention. Issue number one, which is dear to me, is the faith of contract workers. I'm not going to discuss because you have given an assurance on the floor of the House that you will regularize all their services before Ganesh Chaturthi. So I take you for your word. Speaker, sir, there's a lot of talk of you wanting to install you want to charge the consumer based on time of day. You are charging commercial connections based on time of day. For example, I know, owning a hotel, I know that up to 11 o'clock or something, we pay an extra charge. But I fail to understand what is the wisdom in wanting to charge the common man. Speaker, sir, we get up in the morning, read the newspapers, and what do you hear? The JERC has directed hike in the tariff rates. I was a power minister. Mr. Digambar Kamath was a power minister and chief minister. But I categorically state in this house that we never succumbed to the dictates of JERC. To us, the JERC had the right to recommend, but their recommendations were not binding on the state. As such, my humble appeal to you, don't sell that justification of JRC to the public. The public are innocent. Don't use it to improve your financial status. Speaker, sir, the Honorable Minister talks in terms of wanting to hike the tariff, be it of the domestic consumer, the commercial consumers, and in the same breath, he says that the power department is running in a loss. He does not tell us that his department has paid 510 odd crores to the Reliance Power Generation Company. Speaker, sir, had the department to be prudent, now he may turn around and tell me that when you were power minister, you were also purchasing power from Reliance. Yes, I did. I will not deny it. But he cannot deny the fact that during my tenure as power minister, under the leadership of Digambar Kamath, we reduced the quantity of purchase of power from Reliance. And after having reduced the amount of purchase, quantity of purchase, you still had to pay 510 crores. So there's something drastically wrong somewhere. To recover that, to turn your department into a profit-making department, don't do it at the cost of the common man. I beg of you. Cost of living is hard. People are struggling to make ends meet, and therefore, don't use this JERC recommendation to push it down the throats of the public. Speaker, sir, there is also talk of him wanting to install prepaid meters. Yes, install it, but don't install it for the common man. Life is hard. He finds he's struggling to make ends day meet, day, to make ends meet. Speaker, sir, I'm telling you, charge or install prepaid meters for the shack owners. Because it was my observation when I was power minister that many a times before the season ended, they just disappeared. They had arrears to pay your department, which they had not paid. So install these meters for such people, such business, or put it for all the commercial consumers if you want. But don't go to that small common man, because he is the poor man who has nobody to fight for him. Have a heart. Speaker, sir, I would like to request him to ensure that each and every constituency has a crane, because that is a major constraint the subdivisions are facing. Even if you provide them with the spare parts, they are not in a position to consume that because they don't have a crane. In fact, credit to the ex-power minister, Mr. Nilesh Cabral. I believe he has two which he lends to the department. So had it not to be for him, we would have all been in dire straits. Speaker, sir, I was surprised to hear sometime back in the House that you all give out works to identify cable faults. During my tenure, we had purchased at that time, installation of underground cabling had just started. So I remember very clearly we had purchased 2 cable fault detectors. From the answer given to this august House some time back, I get the impression the cable fault detectors have disappeared. I believe the staff is competent. The staff of your department can handle the situation. Buy more cable fault detectors and stop this habit of giving these works out on contract. Coming to renewable energy. For some reason, I fail to understand why this renewable energy per se has not taken off in the state of Goa. Our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi, has made commitments on various international forums, saying that India will achieve this target by 2030. Therefore, I believe it is our moral responsibility to contribute to achieving that target. How do we do it is your problem. You as the minister have to come out with some, maybe a subsidy, a more exciting subsidy. You may tell me there is a subsidy. Come out with something exciting. Let us give it a push and let us move forward. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants today. I'd like to speak on demand number 76, 86. Demand number 76, electricity. So power department, एक department, a very important department of government. आनी आयज आमकडे एक सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आहा आनी ते डिपार्टमेंटाक सामकें एक्सपिरियन्स आहा तेका, तेका नॉलेज आहा. सो आमची कॉन्स्टिट्युन्सीची उलयता आसतना वेर्लिंग कॉन्स्टिट्युन्सीची जायतीं काम पेंडींग आहा. पयलीं काम जालें ना म्हूण आतां फाटलीं वर्स जालीं आमी जायते प्रॉब्लम्स फेस करता थिंगा. कंटिन्युअस लायट डिस्ट्रप्शन जाता वयता, 5-5 मिनटांनी वरान वरान वचोन रावता. आनी जायते फावट आमी एसीको पासून मिटींग केली सरपंचांक घेवन ती प्रॉब्लम सॉल्व करपाक, पूण तें प्रॉब्लम आजून पासून उरला. स्पीकर सर, म्हजें स्टार क्वेश्चन LQ 13A तेजेर म्हाका एक रिप्लाय मेळ्ळो आहा आनी फाटीं मिनिस्टरांनी म्हाका एश्युरन्स दिल्लो आहा की आमचे 5 प्रोजेक्ट आहाय, प्रपोजल्स आहाय आनी ते 5 प्रपोजलांतले 2 प्रपोजल वर्क टेंडर जाला आनी वर्क ऑर्डर आजून उरल्या. तेजे भाशेन 2 टेंडर अंडरग्रावंड केबलिंगाचे परते एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल धाडला आहाय आनी एक एक आहा तो प्रपोजल तेजे अजून पासून एस्टिमेट जालो ना. स्पिकर सर, हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं हे टेंडर जालाय तेजें काम बेगीन ऑर्डर दिवची आनी स्टार्ट जावचें आनी रिवायज एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला धाडलें बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें आनी काम स्टार्ट जावचें म्हणून. कित्याक फाटलें वर्स वर्स आमचें फेस केलां तें ते वर्सा पावसान आमकां फेस करपाक नाका. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा जायतो एस टी कम्युनिटी आहा, कित्याक तांचे लागीं ते इन्वर्टर बिटर ते घेवपाक जायना. सो ही प्रॉब्लमां घरांत तशें भुरग्यांक फेस करचीं पडटात. स्पिकर सर, हें आतां अंडरग्रावंड आमचें काम स्टार्ट जाता, मातशें एक कॉर्डिनेशन PWD आनी पावर डिपार्टमेंटान करचें. कित्याक जायते फावटी थिंगा रस्ते फोडटात ते तेजें मेनटेन बेगीन जायना, तेजें कॉर्डिनेट जावन तें काम करचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, सांगलां ते भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एस टी कम्युनिटी आहा जायती. सो बजटान प्रोविजन आहा एस टी डेवलपमेंट फंड, हें फंड घेवन आमचीं कामां बेगीन चालू करचीं म्हणून मागता. स्पिकर सर, हे 5 प्रोजेक्ट सोडून आमची आनीकय कामां आहा ती आमची म्हणजे LQ number 35 तेजेर म्हाका मेळ्ळां. आमकडे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 172 ट्रान्सफॉर्मर्स आहा. सो इतले हे ऑल ट्रान्सफॉर्मर आहा मोर देन 25-30 इयर्स जाल्लो आहा. हांव मागता मिनिस्टरा हे ट्रान्सफॉर्मर्स फेज वायज रिप्लेसमेंट जावची म्हणून. तेच भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वेलनी एक सबस्टेशन आहा आनी एक सबस्टेशनाची गरज आहा. कित्याक एक सबस्टेशन तें बेनावली ते सायडीन सप्लाय करता अप टू ड्रामापूर चड व्हडली एरिया आहा. एक सालजोरा ते सायडीन कुंकोली सालजोरा मारगांव सायडीन तेजे मदें एक सबस्टेशन येवपाक जाय, कित्याक आमची प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. स्पिकर सर, जायते आमचे ट्रान्सफॉर्मर जाय रोडा सायडीन ते मातशे एनक्लोज करपाक जाय मॅश केज घालून. तेजे भायर डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स जाय तांकां वदां तेजे दारां आसना मोडलोलीं आहाय ती लायफाची रिस्क आहा थिंगा, ती मातशें रिप्लेसमेंट करचें नाजाल्यार ती रिपेर करची म्हणून. सो स्ट्रीट लायटीचें प्रॉब्लम व्हडलें जाल्लो आहा. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती जायते कॅटल्स रस्त्यार आसता आनी जायते एक्सिडंट जाता थिंगा, ऑलमोस्ट रेग्युलर फ्रिक्वंट एक्सिडंट जातात. सो हांव मागता ही स्ट्रीट लायट प्रॉब्लम सॉल्व. हांव 10 वर्सां पंचायतान आहलो, तितून 7 वर्सां सरपंचय आहलो. त्या टायमार आमकां कितें एक फ्यूज एक कितें ट्यूब घालपाक एक चॉक घालपाक कितें घालून आमी एडजस्टमेंट जातालें. पूण जेन्ना ह्यो LED वतात लायट वतात त्यो रिप्लेसमेंट बेगीन फास्ट जायना. सो म्हयन्यान म्हयन्यान त्यो तश्यो उरतात आनी मेन रोडांचेर ती गोरवां आसता ती एक्सिडंट कंटिन्युअस जाता. कितेंय जाल्यार करचें हें रिप्लेसमेंट जेन्ना काडून वतात एक तरी रिप्लेस करची म्हणून मागता त्या त्या टायमाचेर, जाल्यार हें प्रॉब्लम सॉल्व जालें. नाजाल्यार हे सरपंच पंचांक जायते प्रॉब्लमां लोकांचे आयकपाक पडटा. तेजे भाशेन तो जेन्ना आमी प्री मान्सून मेंटेनन्स करता शटडावन करता हें सिरियसली घेवचें. हें जें शटडावन करता तेन्ना काम कांयच जायना आनी काम जायना म्हणजे आमकां मान्सुनाक प्रॉब्लम जाता. अंडर जेई इंजिनियरान जें स्ट्रिक्टली सुपरवायज करचें आनी हें काम करून घेवचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, आमी वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनीक प्रॉब्लम आसता लॅक ऑफ स्टाफ. हें स्टाफ आतां फाटल्या वर्सा आमी एक आमचे वेर्ली सबस्टेशनाचेर इंजिनियर एई आहा तो 3 पार्टी ट्रान्सफर जाला. आज पासून आहा तो टेंपररी एडिशनल चार्ज कुंकोली आनी वेर्लीन दिल्लो आहा आनी तेका एरिया आहा आख्खी चिंचिण बेतूल पासून कवर करता. ते भाशेन आमकां 2 फूल टायम एईची गरज आहा. ते भाशेन स्पिकर सर, आमचे एक जेई आहा वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक तो तेका चार्ज आहा ती बेतूल कॉन्स्टिट्युएन्सी बेतूल नाकेरी काब दे राम तेजे भाशेन आसोलना वेर्ली पासून आसा तो आख्खी तेका चड बर्डन आसा आनी थिंगा हाय टेंशन आनी LTE line आहा. फाटीं थिंगा 2 जेई आसताले, आतां फकत एकटोच काम करता, तेका बर्डन जाता. आनीक एक एडिशनल ताका जेई दिवचो. तेज भाशेन एक सेक्शन ऑफीस बेतूल सायडीन सेपरेट स्टाफ घालून ते सायडीन दिवचें, कित्याक ती एरिया व्हडली आहा ती तेमच्यान कंट्रोल करपाक जायना. हें अर्जंट बेजीसार म्हाका दिसता करपाक जाय. तेज भाशेन स्पिकर सर, आतां आमी गोंयचे स्टाफ एवेलेबिलिटी चोयली जाल्यार म्हाका दिसता वेरियस पोस्ट कितें 35 AEs, 59 JE, 134 linemen, wiremen, 100 drivers, 207 assistant linemen आनी 301 लायन हेल्पर्स हे पोस्ट वेकेंट आहाय. म्हाका दिसता हे पोस्ट जेन्ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जालें म्हणटरी हे पोस्ट रिक्रुटमेंट जातले. पूण तेज भाशेन speaker sir, 255 post of linemen, line helpers Juna 2022 advertise केल्ले आनी डिसेंबर 2022 तेंचें रिटर्न टेस्ट केल्लें. पूण आयज पासून तें तांकां आजून घेयलें नाय, हें डिले जायत. म्हाका दिसता ही गरज आहा, तांकां बेगीन जातलें बेगीन करून तांकां दिवचें म्हणून काम. Speaker sir, demand number 86, new and renewable energy. Sir, speaker sir, central गव्हर्मेंटान गोंया एक टार्गेट दवरली to attain capacity of 150 megawatt solar energy up to 2022. आतां ही जाली जाल्यार हांव नाका ही टार्गेट मेळ्ळी जाल्यार आनी टार्गेट मेळ्ळ्यार रिवायज टार्गेट हेजे मुखार कितें टार्गेट आहा ती मातशें सांगची. स्पीकर सर, सबसिडी इलेक्ट्रीक व्हेकल्सांक ही एक्सटेंड केल्ली आहा, पूण फाटीं जेन्ना काबार जाल्ली सबसिडी बंद जाली तेज फाटल्यान लोकांक जाय ती इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेतलीं. आतां तीं कोण घेतलीं ती आनी ती एलिजिबल आहाय जाल्यार मातशें आमकां सांगचें. स्पीकर सर, बजटान प्रोविजन आहा चार्जींग स्टेशन्स, हांव मागता ही चार्जींग स्टेशन जाता तितलें बेगीन घालचीं म्हणून. स्पीकर सर, गोंयांत जायतीं व्हडलीं व्हडलीं इन्स्टिट्युशन्स आहाय आनी आजून पासून तेमी ग्रीड सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन जालें ना. हांव मागता जाता तितलें अवेरनस करचें आनी पब्लिसिटी दिवची आनी इन्स्टिट्युशन आनी सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन करचें म्हणून. तेजे पासून speaker sir, there is a need to sponsor and organize workshop seminars to on use of clean and green energy. ताकाय कितें बजट दवरचें म्हणून मागता. Speaker sir, I oppose the demand and support the cut motion. Honorable Member Chandrakant Shetty. Speaker sir, आज जो हांव उबो रावला ते आजचे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. सगळ्यांत पयलीं आमचे जे मिनिस्टर आसा ते एक एक्सपिरियन्स आसा, सिनियर आसा, एडमिनिस्ट्रेशनय खूब वर्सां बरें जाणा आनी he has got a good company of a young energetic chief engineer. So त्यामुळे हे डिपार्टमेंट डेफिनेटली काम बरें करतलें. पण आमी एक लक्षांत दवरुपाक जाय, इलेक्ट्रिसिटी ही एक आमची बेजीक मूलभूत सुविधा आसा. आयज जर लायट ना अर्दें वर जाल्यार कितें जाता जेन्ना ती लायट ना तेन्नाच कळटा. आनी हो जो प्रॉब्लेम खुबसो आमच्या ग्रामीण भागांतल्या लोकांक जाता ताका खूब वेरियस रिजन्स आसात. आमचे जे बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती लायट दोन कडल्यान येता, एक येता आमोणच्यान विर्डीच्यान लायन 2च्या वयल्यान येता आनी दुसरी येता येता ती आमकां थिवीच्यान येता. हे दोनूय लायनी सद्या कशें आसा ओवरहेड आसा आनी ओवरहेड हे लायनी येयल्या मुळे मदीं झाडां बी खूब आसल्या मुळे मातशी सुद्दां जर ब्रेकेज जाली जाल्यार आमकां बिचोले खुबश्या पार्टाक लायट नासता. आनी एक जर लायन कट जाली, फाल्यां थिवीची कट जाली जाल्यार विर्डीच्यान आमी पूल करून आमची सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीन लायट चलोवंक शकना. सो म्हजें पयलें सजेशन आसा मिनिस्टराक, जी विर्डीच्यान लायन येता ओवरहेड ती लायट ताची पावर डबल करची आनी हाय टेन्शन लो सॅक करून ताका कार्बन कंडक्टर यूज करपाची. म्हाका दिसता असो प्लॅनूय आशिल्लो एकदां, आनी ती ओवरहेड लायनीची पावर वाडोवपाची सो that थिवी लायट नासल्यार फूल ते लायनीचेर आमची बिचोले चलतली. आनी दुसरी जी थिवीच्यान लायट येता ती अंडरग्रावंड केबलिंग व्हरोन एक 6 सब स्टेशनां करचे व्हरची आनी तीच अंडरग्रावंड केबलिंग लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक व्हरपाची. कित्याक मेन कशें खंयच्यान लायट येता ती इम्पॉर्टंट आसा. हे जर दोन सोर्स आमी बरे केले जाल्यार जो आमकां फ्रिक्वेंट लायट वता तो कमी जातलो, भायल्यान येता तो. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका आज ताच्या कडेन मिनिस्टरा कडेन एक उत्तर जाय, तें म्हणजे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट लायटीचें. हांव लास्ट एक वरस पिलर टू पोस्ट भोंवता, IDC कडेन गेल्यार IDC सांगता इलेक्ट्रिसिटीक आपूण डिपार्टमेंटाक जागा दिला सब स्टेशनाक आनी इलेक्ट्रिसिटीन ती सब स्टेशनाच्या जागेचे पयशे भरपाक जाय. CM is aware of it आनी CM म्हणटा फंड्साचो प्रॉब्लेम ना आसा. मिनिस्टरान म्हाका स्वता रिक्वेस्ट घातलेलो जाय ती सब स्टेशनाक जागा एक्वायर करून थंय सब स्टेशन सुरू करूं जाय. जर ती सब स्टेशन सुरू जालें जाल्यार थंयसर इंडस्ट्रीज येतले. आज सगळें चडशें काम जाल्लें आसा, रस्ते जाल्ले आसा, लायट जाले, रस्ते जाल्ले आसा, उदक, फक्त लायटीचें काम जावंक ना, फक्त लायटीचें ट्रान्स येस ऑलरेडी धाडला सर, ऑलरेडी तुमच्या चीफ इंजिनियराक धाडला. I have been personally following कितले दीस. रेट डिसायड करा आनी म्हाका धाडून दी, हांव करता करता. हांव पर्सनली हे म्हणजे फॉलो करता म्हणून तुमकां सांगता, सगळो day to day up to date सांगता. कित्याक फक्त थंयसर स्ट्रीट लायटींग म्हाका दिसता IDC करतली, तेचे सुपरविजन चार्जीस इलेक्ट्रिसिटीक दिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता काम करून बेजीक कामा खातीर ऑलरेडी पेमेंटूय दिल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटीक, ते कामाचें आमी फावंडेशन केलां. पण मेन सब स्टेशन थंय सुरू जावपाक जाय, काळाची गरज आसा. खूब बरें जातलें परत आनी हो क्वेश्चन येवपा जायना, मिनिस्टरानूय रिक्वेस्ट केल्लें आसा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलिंग खुबशें काम चालू आसा, बिचोलेन ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा, हांव thank you म्हणटा. आमचे अडवलपाली जे कंडक्टर्स लायट आसा ते 40 वर्सां पयलींचे आसा आनी त्यामुळे फ्रिक्वेंट त्या गांवांत फ्रिक्वेंट लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. तर लोकांची हांव कंप्लेन करना. आतां हे अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक आमी एस्टिमेट केल्लो आसा, एप्रुवलूय जाल्लो आसा, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक 12 कोटीचें काम तें, ताका जाता तितलो जाता बेगीन एक्सपेंडिचर सँक्शन करून वर्क ऑर्डर दिवपाची, सो that तें काम जातलें. आमच्या लाठंबारसे गांवान अजून अंडरग्रावंड केबलिंगाचे एस्टिमेट सुद्दां जावंक ना, तो आमच्या चीफ इंजिनियरान आनी ताच्या टिमीन बेगींतल्या बेगीन करून एप्रूव करून घेवपाचो, सो that आमी जे आफ्टर अडवलपास जाले काय लाठंबारसाचे अंडरग्रावंड केबलिंग आमी काम करूं शकता. आमचे कडेन बारीक बारीक कामां खूब आसा. अशें हांव 12 एस्टिमेट धाडलेले आसात आनी म्हाज्या 12 एस्टिमेटाची म्हाज्या कडेन कॉपी आसा. म्हणजे कशें, स्ट्रीट लायट एट कृष्णानगर सादें काम, 22 लाखाचें काम, एडमिनिस्ट्रेटीव सँक्शन जाला, टॅक्निकल TS जाला, टेंडरूय जाला, एप्रुवलाक हेड ऑफिसाक धाडला, तें एप्रूव करचें. दुसरें एक 2 लाखाचें सादें काम गोवा दोडा मार्गार न्यू कॉलनी येयला थंय स्ट्रीट लायट. अशी एक ल्हान ल्हान कामाची धाडलेली आसा. म्हाज्या कडेन जाय जाल्यार हांव सगळें दिवं शकता. हांकां जाता तितलो बेगीन वर्क ऑर्डर दिवन ही बारीक कामां करपाची. कितें आसता, जरी ही बारीक कामां आसली जाल्यार त्या लोकांक स्ट्रीट लायट ना हो, for them it is a major work, for us it might be a small one. दुसरें म्हणटात तें आमच्या अडवलपाली धंगरवाडो आसा, तो गांवा पासून मातसो दूर आसा, ताका सिंगल फेज आसा, थंय 3 फेजीचें काम जावपाक जाय. दोशी कडेन ट्रान्सफॉर्मर आमकां जाय पडटलें, कित्याक सद्या थंय इश्यू जाता. एक लामगांव म्हात्राय देवळा कडेन आनी दुसरो मुळगांव मानस बागा कडेन. हाचे ऑलरेडी हांव आमच्या ईच्या नजरेक हाडलेलें आसा, तांकां सगळ्यांक हें अपडेट केल्लें आसा. हांव जाणा ही सगळीं कामां, हांव एक क्वेश्चन घातलेलो की ही सगळीं कामां करपाक स्टाफ कितलो जाय, सुपरविजन कशें करतलें, आनी त्यामुळे हांव नको डिपार्टमेंटा कडेन सुपर म्हणजे खुबशीं म्हाका दिसता कामां जर डिले जाता स्टाफ शॉर्टेजा खातीर. आमच्या 6 सबस्टेशनाचेर स्टाफ शॉर्टेज आसा, आमच्या मेन बिचोले सबस्टेशन 50-60 स्टाफ कमी आसा, सुपरविजन काम करपाक सुपरवायजर कमी आसा. रिक्वेस्ट करता की मिनिस्टरान ते जाता तितके पोस्ट भरपाचे, नाल्यार वर्क चार्जीसाचेर घेवपाचे, सो that ही कामां जाता तितली फास्ट जावन वतली. म्हाका एकूच नोटीस मिनिस्टराच्या हाडपाक जाय, एक इलेक्ट्रिसिटी बील हांव प्रेजेंट करता डिपार्टमेंटा कडेन आनी हांगा पब्लीक लायटिंगाचेर 0.05% घातले. 2 मिनटां स्पिकर सर. आनी युनीट आसा ह्या मनशाचें 168, पण जर ते कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार 8.40 रुपीज जाता, पण हांगा कॅल्क्युलेशन जाता 13 रुपया 44 पयशे. हांव ले डावन करता मातशें बिलान वचपाचें. I feel there is some discrepancy, नाजाल्यार म्हाका मातशें एक्सप्लेन करून दिवपाचें. हें बील हांव दवरता. दुसरें म्हणटात ते हल्लीच आमी पळयलां आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे जे लायनमॅन भाव आसा तांकां काम करतना खुबशे प्रॉब्लेम जाता. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका भुरग्याक प्रॉब्लेम जालो आनी तो लास्ट 22 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसा, ताचो एक हात काडलेलो आसा. आनी जेन्ना अशें आनी केन्ना केन्ना हल्लीच जर आमी आयकलां जाल्यार कोणाचो तरी डेथ सुद्दां जाल्लो आसा. म्हजी गोश्ट क्लियर आसा, एक असो जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना डिपार्टमेंटान एक प्रॉपर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा आनी इन्क्वायरी करतूक सुनी जे जे स्टाफ हेतून इनवॉल्व आसा तांचेर एक्शन जाय. फॉर सिंपल रिजन, हे इन्सिडंट परत परत जावपाक जायना म्हणून. नाजाल्यार इन्सिडंट जाता आमी तांकां कितें तरी कंपेन्सेशन दिता आनी we forget the story. आज इन्सिडंट जाल्यार 4 दिसांनी सगळें विसरता. अशें जावपाक जायना. कोणाच्या जिवाशी आमी खेळटात, कोणाचें तरी कोण तरी आमच्या खातीर हें काम करून करता. सो इन्क्वायरी जावं. दुसरें, हांकां जें कंपेन्सेशन दितात तें म्हाका दिसता सद्याच्या मार्केट रेटार कंपेन्सेशन खूब कमी आसा. म्हाका दिसता 15 लाख दिता ऑन the death आनी म्हाका दिसता हँडिकॅप आसल्यार 7 लाख दिसता, if I am not mistaken. This compensation need to be increase. आनी एकदां कोणी डेथ जालो काय मागीर आमी कितें म्हणटा ताच्या फॅमिली मेंबराक, ना you apply for a job on the higher आनी करता, पण तशें ते जॉब बी परत मेळना. सो आमकां कशें आसा ह्या गोश्टीत सिरियसली घेवपाक जाय, कित्याक हांचो आमकां मॉरल सपोर्ट करपाक जाय. आमचे खुबशे लायनमॅन भाव आसा ते काम करतात. दुसरें जें एक म्हाका आसता तुका, रस्तो खणटाना अंडरग्रावंड केबलिंग करतना रस्तो खणटात, केबलिंग घालतात, फायन आसा, पण तो रस्तो रिइन्स्टेट करपाक जाय म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी PWDचे हे they should be in touch with each other so that reinstate बेगीन करपाक जाय. कितले फावटी रस्तो खणोन दवरता आनी मागीर आमदार किंवा सरपंच वचून कोणाक तरी सांगता. तशें जावपाक जायना. आमकां खबर आसा फाल्यां हो रस्तो खणटले म्हणून, आमकां कामूय केन्ना सोंपतलें तें खबर आसा. सो ताच्या पयलीं तो प्रोसिजर सुरू करपाक जाय. बाबा खणटून ताका कितलो खर्च जातलो, रिइन्स्टेट केन्ना करतलो, हें मातशें पळोवपाक जाय. कितले फावटी आमी पेपरार वाचता तो खणक्यान कोण तरी पडोन हें जालो बी, तशें जावपाक जायना. आनी एकूच म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक जाय, सगळ्यांनी हो एरियल बंच केबलिंगाचो प्रोजेक्ट हो केदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसलो, आमचो सरकाराचो पयसो आमच्या लोकांचो 145 कोटी गेला. मिनिस्टरान आमकां सांगपाक जाय ही केन्ना इन्क्वायरी सुरू जातली, केन्ना सोंपतली, हेतून कोण इनवॉल्ड आसात, कोण सेक्रेटरी आसा, इंजिनियर्स आसात, कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, मिनिस्टर आसा, हाचो हो डिटेल व्हायट पेपर काडपाक जाय. लोकांचे पयशे ते, कित्याक आयज जर हे खपले 145 कोटीचे जाल्यार फाल्यां आनी कितें तरी एक हे जातले. अशें परत परत जावपाक जायना, कित्याक आमचे हांगा बारीक बारीक कामां 22 लाखाची 50 लाखाची कामां रावता आनी 145 कोटीन म्हाका दिसता सगळी बिच आमचे बिचोले न्ही, सगळे गोंयभराचे सगळे लायटनींग जातले आसले. Thank you speaker sir. Honorable Member Digambar Kamath. Sir, I rise to support the demands placed before this House and oppose the cut motion. आयचे डे डिमांड्स स्पीकर सर हावसाचे मुखार आसा ते अत्यंत म्हत्वाचे डिमांड. मराठीन एक म्हण आहा, माणसाच्या जिवनात रक्तवाहिनी तशी राष्ट्राच्या जिवनात वीज वाहिनी, ही एक म्हण आहा आनी तें एक्चुअली खरें. लायट ना, पावर ना जाल्यार राज्य चलपाक शकना, राष्ट्र चलपाक शकना. आनी ताजो संबंद इंडस्ट्री कडेन आसा, ताजो संबंद सामान्य मनशा कडेन आसा, ताजो संबंद स्टुडंट्सां कडेन आसा, सगळ्या कडेन आसता. I have face this when I was the power minister and I have seen very closely what are the effects of difficulties faced by the people. Speaker sir, तसो हो मिनिस्टर लक्की आहा म्हज्या कोतान. हाका हाका सगळें रेडी जाल्लें मेळ्ळां. म्हणजे हांव जेन्ना टेक ओवर केल्लें तेन्ना कितें परिस्थिती आशिल्ली तें हांव जाणा आशिल्लो, ताकाय खबर आहा. ताका दुसरी एक एडवांटेज आहा, ताजी टीम जी आसा ती बरी आसा. He has got a good team of engineers, because ultimately you require a good team of engineers if even if you have good ideas to implement. आनी त्या बाबतींत मिनिस्टराक बरी हें मेळ्ळ्या, बुस्ट मेळ्ळा की ताजी टीम आसा ती एक्टीव आसा, फिल्डांत वता, डिसिजनां घेता आनी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, हांव थोड्यो गजाली मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक सोदता आनी ताका सजेशनूय दिता. आतां अंडरग्रावंड केबलिंग मोठ्या प्रमाणाचेर ताणें हातांत घेतलां, which is a good thing. पयलीं कितें जातालें, ओवरहेड आसतना सगळे कडेन ओवरहेड आसतना कितेंय जालें की पावर वताली, लायटनींग जालें पावर गेली, झाडाची ब्रँच पडली पावर गेली, मागीर 4 वरां लायट ना, 8 वरां लायट ना, 10 वरां लायट ना. आमी त्या वेळाचेर स्टार्ट केलें अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक स्टार्ट केलें. म्हाका याद जाता की आमी तेन्ना काणकोण सुद्दां लायट वताले तेन्ना करमल घाटा खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. आज ताची गरज आशिल्ली सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. कंप्लेनी ज्या पद्दतीन येता, इंटरप्शन ज्या पद्दतीन जाता, ताणें एक मोठ्या प्रमाणाचेर अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां. पूण पावर सॅक्टराक जेन्ना तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे बरोबर मेंटेनन्साचें प्रोविजन करप अत्यंत गरजेचें. मेंटेनन्साचें प्रोविजन ना जाल्यार फाल्यां मोर डेंजरस. म्हणजे ओवरहेड लायट पडली, वायर पडली, ती वायर तुज्यान रोखडीच कनेक्ट करपाक जाता. अंडरग्रावंड केबल फेल जालें तुका फॉल्टूच कळना if you are not prepared, खंय केबल हें जालां म्हणटा. आनी what is happening today, हांचे कडेन मशिनां ना, फॉल्ट फायंडींग मशीन्स मोठ्या प्रमाणाचेर तांणी घेवची पडटली. एटलिस्ट एका एका डिस्ट्रिक्टाक 2-3 मशिनां, 2 डिस्ट्रिक्ट आसा जाल्यार 5-6 मशीन तरी घेवची पडटली. कारण केबल फेल जालें जाल्यार तुका fault detect. I have personally, हांव रावलां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी केबल फॉल्ट जालो तेन्ना I have stayed 8 वरां लागलीं फॉल्ट काडपाक, रातभर लायट ना वाड्यार. ही परिस्थिती सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातली फाल्यां, ही मशिनां नातली जाली जाल्यार. आनी तुमी सगळे मागीर ताज्या नांवान बोवाळ मारतले. आज तुमी सांगतात केबल अंडरग्रावंड घाला, अंडरग्रावंड घाला म्हणून, केबल फॉल्ट जालो की मागीर तुमकां कळटलें, मागीर तुमी ताका रात ते न्हिदपा दिवपा ना. म्हणून स्पीकर सर, एक क्वॉलिटी ऑफ the cable हांव परत मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटा. केबल बारीक बारीक हाका लागून कित्याक केबल कट जाता, कित्याक फेल जाता केबल, म्हाका समजत ना. आतां पयर मडगांवचे हांवें रिव्यू घेतलो, there are nearly 100 faults, cable faults in the city, in the Margao constituency. आतां ते काम करतात, हांव तांच्या फाटल्यान लागता, ते जाता इतले बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतात. खंयच्यान तरी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मशीन हायर करून हाडटात, डिपार्टमेंटा कडेन सद्या मशीन ना, कशें चलतलें ना जालें जाल्यार. आनी म्हणून म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें. एक quality of the cable, cable underground घालता आसतना तें वयले वयर घालनाका, तें सारकें सकयल डीप घाला, सो that मातशें गाडी गेली आनी कितें गेलें केबल तुटलें अशें जावपा जायना. आनी तिसरें fault finding machine very important, ना जाल्यार आनी ताका थोडे हें जाय पडटा स्पेर्स, केबल जॉयंट करपाचे किट्स आसतात ते जाय, ते ना जाल्यार परतें उरलें. So I suggest to the minister हें पळय जें कितें स्टोर्सान एवेलेबल ना तें ताणें जाता तितले बेगीन हाडून दवरचें. स्पीकर सर, दुसरें येता हांव स्ट्रीट लायट्स. सगळे कडल्यान डिमांड येता की स्ट्रीट लायट्स जाय, स्ट्रीट लायट्स घालच्यो. स्ट्रीट लायट्स मदीं एक टेंडर काडिल्लें, तें टेंडर मागीर सोडलें, तातूंत कितें कितें करपा आशिल्लें तें केलेंच ना. आतां डिपार्टमेंटूच मेनटेन करता, पूण डिपार्टमेंटा कडेन गाडयो खंय आहा स्ट्रीट लायट मेनटेन करपाक? गाडयोच ना. जाता तितले बेगीन ट्रॉली मावंटेड व्हेकल्स किंवा क्रेन मावंटेड व्हेकल्स डिपार्टमेंटान घेवच्यो, जाका लागून इमिजिएटली रिपेर करपाक मेळटली. स्पीकर सर, नाल्यार लायट गेली जाल्यार स्ट्रीट लायट लोक बोवाळ मारता, कंटिन्युअस फोन मारता, राती पडले ना. म्हाका थोडे जाणां ते 11 सुद्दां फोन मारून उठयता, अजून पडले ना मारा लायट म्हणटा, आनी तांचे कडेन एक एक वाडी डिपार्टमेंटा कडेन व्हेकल नासता. सो हाजे खातीर ह्यो गाडयो घेवप अत्यंत गरजेचें. त्याच बरोबर ट्रिमींग ऑफ ट्रीज, म्हणजे स्ट्रीट लायट्साच्या मुखार झाडाच्यो ब्रेंचीस येतात आनी सगळें कवर करता, लायट पडत ना रस्त्यार. अशें पळय आसा ते तांणी मातशें झाडां ट्रिमींग करपा खातीर तांची जीं व्हेकल्स आसा ती यूज करून ती झाडां मातशी ब्रेंचीस बी ट्रीम करच्यो. म्हजो कलीग बाब आलेक्स सिकेर उलयलो आनी उदळ बाब मायकलूय उलयलो की रिलायन्साक 500 कोटी दिले. म्हळ्यार 500 कोटी खंयचे रे बाबा आनी कोणाचेर रे ते 500 कोटी? से हांव पावर मिनिस्टर आसतना आमी तेन्ना डिसायड केल्लें की थर्ड पार्टीक सेल करपाक एलाव केल्लें तांकां, थर्ड पार्टीक सेल, आनी we try to reduce. आतां हें 500 कोटी आर्बिट्रेशन खंयच्यान फारीक केलें आनी कित्या खातीर फारीक केलें हांव नकळो. कोण जबाबदार हाका? 500 कोटी फारीक, 500 कोटी म्हणजे not a small amount. कितल्यो कॉन्स्टिट्युयन्सी तुगेल्यो अंडरग्रावंड केबलिंग जाता आशिल्लें तें चिंता 500 कोटयांनी कितल्यो कॉन्स्टिट्युयन्सी जाता आशिल्ल्यो? 5 ते 6 कॉन्स्टिट्युयन्सी तरी मिनिमम जाता आशिल्ल्यो. 500 कोटी तुमी भरप कित्याक तांकां तें आर्बिट्रेशन? मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्या खातीर 500 कोटी भरचे पडले ते. स्पीकर सर, दुसरें परत म्हजो कलीग आलेक्स सिकेर उलयलो की JERC, आतां JERC recommendations, JERC recommendations based on the report of the electricity department. तुमीच जर रिपोर्ट करून दिलो तांकां की आमकां लॉस येता, आमकां रेट परवडना, आमी कॉस्टली घेता आनी सवाय सप्लाय करता, naturally JERC is bound to say increase the rates. पूण ही JERC recommendation binding on the government if it is against the interest of the public? तुमकां इलेक्ट करून दिल्लें गव्हर्मेंट, तुमचें कर्तव्य आसता first to protect the interest of the common man. JERC मागीर JERC वाले कितें सांगताले तुमकां? 10 रुपया युनीट कर म्हणटले, तुमी करतले? आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता मातशें तें सारकें पळय, इलेक्ट्रिसिटी एक्टाची प्रोविजन आहा, बेश्टे JERCचें निमित्त घेवन तुमी रेट, पावर रेट वाडयनाका आनी बारीक मनशाक त्रासांक घालनाका. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीची ड्युटी कलेक्ट करता, there is a electricity duty. आतां कितले आसतली पळय, it started with 5 paisa per unit, आतां कितले आसा? 10 पैसा, 15 पैसा, कितले आसा? आसा ना. पूण electricity duty is suppose to be used for actually street lights. तुमी कितें करता, तुमी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता, ते काडटा आनी कॉमन किटीन घालता, मागीर पयशे वता कॉमन किटीन, कांयच ना. जसो हांव सदांच सांगता की इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कलेक्ट करता, that tax has to be used for creating infrastructure for the people who construct houses, but they are putting it again in the common kitty. त्याच भशेन इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरान एक नवो सेटअप करचो, at least let him show that electricity duty तूं एस्क्रो अकाउंट कर, त्या अकाउंटात घाल आनी use it only for street lights. नाजाल्यार तुमचे कडेन एक एक वाटी स्ट्रीट लायटाक मागीर पयशे नासता. स्पीकर सर, एक एक फाटी हांची बिलां खूब येता. आतां हांव ताजे कडेन उलयल्यार, मिनिस्टरा कडेन उलयले जाल्यार तो सॉर्ट आवट करता, पूण म्हजें बरें आसा, बाकीच्या लोकांचें कशें, सामान्य मनशाचें कशें? खुबशे कॉन्स्टिट्युयन्सी बिलां येता, कितेंय बिलां येता, तांगे टिपिकल आन्सर आसता, तांचे ते कमर्शियल डिविजन आसता तांचे कडेन, सगळे कडेन कमर्शियल डिविजन आहा. ते म्हणटा पयलीं भर पयशे. तर सामान्य मनीस 40,000 रुपये बील आयलें, 30,000 बील आयलें, खंयचो भरतलो? नाल्यार हे वता तांगे मिटर तोडटा. मातशें ताजेर लक्ष दी. हांव म्हजी विनंती आहा, बारीक मनशाचें मिटर तोडपाक सोंपें स्पीकर सर, बारीक मनशाक वाली नासता, बारीक मनशाचें मिटर कोणाच्यानूय तोडपाक जाता. पूण एक लक्षात दवर, बारीक मनीस हो ताजो खरो पिलर, तो पयशे भरता हाका, तो पावर चोरना केन्नाच, तो पावर चोरपाचोय प्रयत्न करना. मोठे मोठे लोक आनी इंडस्ट्रीज आहा ते एक पावर चोरपाचो प्रयत्न करता, पूण बारीक मनीस हो सामान्य मनीस आसा पळय तो तांचो कॉन्शियसली ताजें बील फारीक करता. पूण तांकां समज कितें बिलां माय जालीं, एक मातसो मॅकानिजम तुजें एई बी आहा तांकां मातशें सारकें सांग, लक्ष दी म्हूण. हें तांकां सामकें हाजे भशेन करतात, तुच्छ जाल्ल्या भशेन. पयलीं पयशे भर मागीर उलोवया. हें हें मातशें सांबाळून मातशें तांकां घेवपा लाय स्पीकर सर. दुसरें सोलराचेर हांव येता. सोलराचेर आतां slowly slowly we have to compulsorily go on solar. Central गव्हर्मेंटान एक सर्कुलर काडिल्लें आनी आतां हालीं तें काडत आसा, certain percentage of power in each state in the country has to go towards solar. म्हणजे प्रत्येक राज्यांत अमकी percentage of power you must produce from solar. नाल्यार तुमी भायल्यान विकती हाडा पूण सोलराची power. What steps minister has taken? आतां गोंयांत सद्याक कितली सोलराची पावर तयार जाता आनी कितली पावर तुमी भायल्यान हाडटा सोलराची, खंयच्यानी हाडटा, to show to the government that yes we are also producing this much power from solar, because it is very important. नाजाल्यार ते हळू हळू तुमकां पिनलायज करपाक लागतले. आनी म्हणून म्हाका दिसता मिनिस्टरान मातशें आमकां इन्फॉर्म करचें. लास्ट एकूच येता, म्हज्या कॉन्स्टिट्युयन्सीचो एक प्रश्न आसा जो ऑलरेडी हांवें रेज केल्लो आसा. चीफ इंजिनियरान मिटिंगे वेळार सांगिल्लें, ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी करून धाडल्या, पॅनल्स रिप्लेस करपाचें, पोल्स रिप्लेस करपाचें, सगळी पन्नी जाल्या ती, तें मातशें जाता इतले बेगीन अप्रुवल करून ताचें काम कॉमेस करचें अशें हांव मिनिस्टरा कडेन मागता. आनी स्पीकर सर देव बरें करूं म्हणटा. Honourable member Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें आमच्या मनशाच्या जिवनांत जशें उदक इम्पॉर्टंट आसा तशेंच आमकां लायटूय तितलीच गरजेची आसा. आयज एक नेसेसिटी जावन पडला जी लायट आसा ती. आनी हें जें इलेक्ट्रिकल पावर डिपार्टमेंट आसा तें एक आमचें एक सिनियर मिनिस्टराच्या हातीन आसा, जाका खूब अनुभव आसा, जेणे कितलींशीं वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान ह्या गोवोरमेंटा भितर काम केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे तेजी जी टीम आसा ती बरी यंग डायनॅमीक टीम आसा. तेंचो जो चीफ इंजिनियर आसा आमचो मित्र, तशेंच बाकीचे जे तेजे वांगडी आसा, तशेंच आमची मुर्मगांवची जी टीम आसा ई ए जे ई आनी बाकीचे स्टाफ एक बरे भशेन काम करता आनी बरें काम चल्लेलें आसा. हांव त्याच प्रमाणे आमचे मिनिस्टर सराक सांगपाक सोदता कितें लास्ट टायम हांवें एलक्यून हो क्वेश्चन घातलेलो, हांव तेजेर परत डिटेलान वचना. जे आमचे स्टाफ रिक्वायरमेंट आसा ते जशे lineman, wireman, line helper, assistant line helper, हे सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाय. त्याच प्रमाणे जी आमचे सब स्टेशन आसा बोगद्यार थंयसरूय स्टाफ दिलेलो ना, थंयसर एक 4 स्टेशन ऑपरेटराची गरज आसा. तशेंच जेई बाकीचे हांव ते भितर डिटेल वचना, सगळ्यान डिटेल दिल्लेले आसा. हे बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी डिविजनाक दिवचें अशें हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पीकर सर, आयज सगळे जाण हांगा आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर उलयले. खरेंच आयज गरज आसा, आयज अंडरग्रावंड केबलिंग ही गरज आसा आमच्या अख्ख्या गोंयांत. आनी जे प्रमाणे आमचो government under the leadership of आमचो honourable chief minister doctor Pramod Sawant, तेजे अंडर आमचे जे मंत्री आसा पावर मिनिस्टर बाब सुदीन धवलीकर, एक बऱ्यांचें बरें काम करपाक हातीन घेतलें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग म्हाका दिसता सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आतां उलयता आसतना हांव मुर्मगांवचें उलयता, म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर. हांव सगळ्यांत पयलीं आमच्या गोवोरमेंटाक thanks करता, तशें मिनिस्टराक, कित्याक जी आमचे मुर्मगांव गोवान जी अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, जी एस टी लायन आसा, हाय टेंशन लायन, ती आमची 100% अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे जी लो टेंशन लायन आसा, एल टी लायन, ती अजुनूय पेंडींग आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी 9 वॉर्ड येता, ward number 1 to ward number 9. हे 9 वॉर्डांसून वॉर्ड नंबर 2, 3, 4 हे तिनूच वॉर्ड जे आसा ते एल टी अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेले आसा. हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदता, वॉर्ड नंबर 1, 5, 6, 7, 8, 9 हे 6 वॉर्ड उरलेले आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते बेगीनच्या बेगीन अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमचे सिनियर कलीग बाब दिगंबर कामत उलयले. आयज आमी सगळे जाण अंडरग्रावंड केबलिंग मागता, बरोबर आसा, गरज आसा. बट आयज जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो तेन्ना अशें सगल्यांक दाखोवन दिल्लेलें आमी गोंयकारांक आनी लोकांचें अशें आसलेलें कितें हेन फुडें जे आमचें पावर शटडावन जाता तें जावपा ना, लायटी जी वयता ती वयपा ना. बट आयज आमचें जेन्ना मुर्मोगांवान 100% HT line underground cabling जाल्लेलें आसा तरी पासून आमी हो प्रॉब्लम फेस करता. केन्ना पळयलें जाल्यार शटडावन आसता, लायटी वचत आसता. हेजें कारण कितें तें म्हाका खबर ना, मंत्र्यान हें आमकां सांगचें पडटा. जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लेलें आसा, आतां वयर उजो लागता तें आमी आयकलां. आतां आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग हालींच मंत्र्याक खबर आसतलें, अंडरग्रावंड केबलिंगाक आमचो उजो लागलो, येदो व्हडलो इश्यू जालो थंयसर, 2 दीस लागलो उजो पालोवपाक. अशें जावंक जायना आनी हें जालें जाल्यार हे ताका लागून इतलो टायम लागता तांकां परत लायट रिस्टोर करपाक. सो एक हो इम्पोर्टंट विशय आसा, हेजेर म्हाका खंय तरी तुमी दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जेन्ना हें अंडरग्रावंड केबलिंग जाता जाल्यार 3 फेज ओवरहेड जी लायन्स आसा ती अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान काडलेली ना. अजून पर्यंत 3 फेज ओवर लायन्स आनी पोल्स जे आसा ते तश्याक तश्शे आसा. जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जालें हे काडपाचें, हे सगळे लोकांक डिस्टर्ब करता, आख्ख्या गाडयांक डिस्टर्ब करता, लोकांच्या दारांनी उबे आसा ते पोल, ते दवरून फायदो कितें आसा जेन्ना ती डेड जाल्लेले आसा जाल्यार. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजे भितर लक्ष घालून हे जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे 3 फेज ओवरहेड लायन्स आनी पोल्स आसा which are dead ते बेगीनच्या बेगीन काडून घेवचे अशें हांव विनंती करता आमच्या मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता speaker sir, in many places the underground cable have develop fault which are not repair since the line to some houses are still not connected to underground cabling. अजून पर्यंत जो फॉल्टाक लागून अजून पर्यंत लोकांक अजून पर्यंत अंडरग्रावंड केबलिंगाची लायन मेळ्ळी ना. आनी हेज्या फाटल्यान जर आमी जेन्ना प्रश्न विचारपाक गेले जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटा कडसून आयकपाक येता कितें रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा. जेन्ना रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा कित्याक अजुनूय कित्याक जायना? जेन्ना इन्क्वायरी केले जाल्यार शॉर्टेज ऑफ फंड्स. बारीक रिपेरींग टेंडराचो कॉस्टिंग कितलो आसा मंत्री बाब, 5 ते 6 लाख रुपया आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो दिवचो हो जो रिपेरींग, कित्याक आयज लोकांक लोक रावंक शकना लायटी शिवाय. लोक आपले पयशे घालून स्वताचे पयशे घालून अंडरग्रावंडींग केबलिंगाचे कनेक्ट करपाक लागलेले आसा. 15-15, 20-20, 30-30 हजार रुपया तांकां भरचे पडटा. हो एक्चुअली गव्हर्मेंटाचो हे आसूंक जाय, बट गव्हर्मेंट ते कितें म्हणटा आमचे कडेन वायर ना, केबलिंग ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी विकते हाडा आनी घाला म्हणून आमी कनेक्ट करून दिता. आयज अशी परिस्थिती आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे स्पिकर साहब मुद्दाम सांगपाक सांगता आमच्या मंत्र्याक, जे आमच्या बायणा एरियान रवींद्र भवन टील आमचे रेल्वे ओव्हरब्रीज एक प्लेस आसा बायणा, थंयसर GSIDCचें काम चलतालें, फूल काम चलतालें पेवर्साचें आनी ड्रेनेजीचें. थंयसर सगळे इलेक्ट्रिकल पोल आसलेले, ते इलेक्ट्रिकल पोल काड म्हणून GSIDCन कितले ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बरयले, बट म्हाका दिसता खंयसरूच तेंच्यांनी हेजेर दखल घेतलेली ना. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन हेजेर दखल घेवन हे पोल काडचे. स्पिकर सर, एक इम्पॉर्टंट टॉपिकाचेर येता कित्याक लास्ट टायम हांव LAQन उलयलेलो आसा regarding aerial bunch cabling. Aerial bunch cabling म्हाका मंत्र्या बाबान सांगलेलें आसलेलें, कित्याक हांवें जेन्ना ताका प्रश्न केलो बाबा हे जे एरियल बंच केबलिंगाची इरेग्युलरिटीज जाल्लेले आसा 145 क्रोर्साचो, हेजेर कितें एक्शन घेतलेलें आसा. मंत्र्यान म्हाका सांगलेलें आसा कितें बाबा आपूण बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेता म्हणून. आनी ताका विचारलेलें बाबा हे जेन्ना इरेग्युलर जाता हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण, हो इंजिनियर कोण, हो मंत्री कोण, चीफ इंजिनियर कोण, त्या टायमाचो पावर सेक्रेटरी कोण. आनी ताका डिमांड केलेलें कितें इन्क्वायरी जावची म्हणून हेजे भितर, नाल्यार तुमचे कडेन इन्क्वायरी जायना जाल्यार ते एटलिस्ट विजिलन्साक नाल्यार CBI कडेन दी म्हणून. कित्याक it has cost crores of rupees loss to the state exchequer, स्टेटीक loss जाल्लो आसा तो. आनी आतां एक म्हाका दिसता मंत्र्याक म्हाका दिसता हो LEQ गेल्या विकाक येयलो, एक वीक जालो, तुमी सांगलेलें बेगीनच्या बेगीन तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून. कितें एक्शन घेतला तें म्हाका सांगचें, कित्याक तुमी ह्या हावजान सांगलेलें आसलें कितें aerial bunch cabling is a disaster म्हणून. जेन्ना तुमी स्वता डिजास्टर म्हणून सांगता हेजेर कितें एक्शन घेतला तें आमकां बेगीनच्या बेगीन ह्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक कळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांव चड टायम एंड करता स्पिकर सर. मुद्दाम उगडास करून दिता कित्याक हांवें लास्ट टायम तुका बकेट मावंटींग क्रेनाचें सांगलेलें जे आमकां गरज आसा आमच्या डिविजन मुर्मो गोवा, तेज्या लागून आमकां एक बकेट मावंटेड क्रेन जाय कित्याक आमकां जी जी बाकीची झाडां कट करपाची आसता, बाकीचे जे इश्यूज आसा स्ट्रीट लायटीचे, हेज्या लागून आमकां गरज आसा. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे हांवें लास्ट टायमूय तुका सांगलेलें आमच्या मिनिस्टराक कित्याक जे आमचे लायनमॅन आसा, जे वायरमॅन आसा, तांकां अजून पर्यंत तांकां मनसून रिक्वायरमेंट मेळ्ळेलें ना, जशें रेनकोट, सँडल तुमी म्हटलेलें कितें मेळ्ळा म्हणून, बट अजून पर्यंत तांकां येवना. हांव मागता कितें तांकां बेगीनचे बेगीन हें दिवचें आनी फुडल्या फावट नॅक्स्ट सिजनाक हे बेगीनूच मेळचे, अशें पावस काबार जावन तांकां मेळपाचें न्हू, पयलींच मेळपाची ही एक तुमी काळजी घेवपाची गरज आसा. आनी बेगीनच्या बेगीन जे आमचे लायन हेल्पर्स ते घेवपाचे आसा ते घे, कित्याक शॉर्टाय आमचे कडेन शॉर्टेज आसा स्टाफ, हो जर तांकां लोकांक घेतले बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हे आमचे सगळे प्रश्न मिट्टलो. आनी जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा जे आसा तांकांय हेच्या भितर एब्जॉर्ब करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे गणेश चतुर्थी लागीं पावता, स्ट्रीट लायट हो सगळ्यांचो एक इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मंत्र्याचेर कित्याक गणेश चतुर्थीच्या पयलीं सगळी स्ट्रीट लायटी आसा, स्पेशली आमच्या मुर्मो गोवाची, कित्याक गणेश तेन्ना उजवाडान आमच्या गणपती बाप्पाक आमच्या घरान येवनी भायरूय वयतना उजवाडान वचून, तेज्या लागून सगळी आमची स्ट्रीट लायट आसा ती बऱ्या भशेन जावची. Speaking on demand number 86, last point sir, we have moved a proposal to director of fisheries डिपार्टमेंटा कडसून एक प्रपोजल धाडलेलो आसा for solar street lights along the houses of traditional fishermen of Baina आनी देस्तेरो. सो हांव मागता कितें ऑलरेडी प्रपोजल आमी फिशरीज डिपार्टमेंट धाडलेलो आसा. I request honourable minister to assist in getting this proposal passed at the earliest in the interest of the fishermen of Baina and Desterro. Thank you speaker sir. Honorable Member Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा, इलेक्ट्रिसिटी दरा to light, these are very sensitive departments. हांगा तूं कितलें केलें जाल्यार तितलेंच लास्टाक आउटपूट तितलोच येता. पूण म्हाका दिसता आज आमचे कडेन honourable minister is very experienced, एक सिनियर मिनिस्टर आसा, एक्सपिरियन्सूय आसा आनी वेवस्थीत हँडल करता. तांची टीम पसून सगळ्यांनी उलयलें की बरें आसा, स्टिफन बरो काम करता, तांचे इंजिनियर्स बरें काम करता, तांचे even lower down the line line helpers जे आसा ते सुंदर काम करता. आनी हें सुंदर काम आमी लास्ट तावटे इलेक्शनच्या हातून पळयलें, सायक्लोनान पळयलें, नाजाल्यार आतां जेन्ना कंटिन्युअस पावस आशिल्लो, झाडां पडटालीं, तेन्ना हे सगळे जे लायनमॅन आशिल्ले नाजाल्यार तांचे इंजिनियर्स आशिल्ले, they were on their feet 24 hours. So म्हाका दिसता बरी टीम आनी बरें काम करणारे डिपार्टमेंट आज आमचे कडेन आसा. पूण थोड्यो कंप्लेंट्स न्ही, पूण थोड्यो सुचोवण्यो म्हाका करन दिसता. आनी ह्यो सुचोवण्यो करच्यो पयलीं म्हाका जे थोडे हांगा लोक आसतात आमच्या हावजान पसून विरोध करपा खातीर प्रत्येक गोश्टीचेर विरोध करतात. आज आमकां लायट is very important. तो चंद्रकांत बाब शेट्ये उलयता आसतना म्हणलें की अर्दवर लायट गेली जाल्यार आमकां त्रास जाता म्हणून. स्पिकर सर, अर्दवर लायट न्ही, 5 मिनटां पसून लायट नासली जाल्यार आमकां त्रास जाता आनी आमी शबय घालपाक लागता आनी ती शबय तांचेर डायरेक्ट वता. सो 5 मिनटां पसून आमचे कडेन आज पेशन्स नासता आनी इतलें आसून पसून आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बरे रितीन मॅनेज करता म्हाका. आनी आमी सपोज सेल्फ सफिशियंट जातले, म्हाका दिसता मिनिस्टरान लास्ट एसेंब्लीन केन्ना तरी एक डिक्लेअर केल्लें की बाय 2030 काय 2040 न्ही सर, 23 काय 30 आनी we will be all self sufficient. पूण आमी सेल्फ सफिशियंट कशें जातले? आमचें गोंय काय इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना, खंय तरी कोळसो जळटा म्हणून खंय तरी आमकां इलेक्ट्रिसिटी येता. So we have to increase our incoming capacity आनी ताज्या खातीर हे तमनार प्रोजेक्ट बी आसा पळय, हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा. आज आमी तो तमनार प्रोजेक्टाचेरूच विरोध करपाक लागल्या. आमच्या घरांनी सर आज जे कंज्युमर्स आसा, आज म्हजें सपोज एक घर आसा, पयलीं आमी एक बेडरुमानूच एक एसी घालताले, पूण आज जशें अशें हें वाडलां, फॅमिलीज वाडल्या, आज आमकां दुसऱ्याय बेडरुमान जाय, आज आमकां हॉलानूय एसी जाय. सो हे सगळे खंय येतले, लोड येतलोच आनी आमकां इनकमींग कॅपेसिटी वाडोवपाची अत्यंत गरज आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येक गोश्टी खातीर विरोध करप म्हाका दिसता सारकें न्ही. आनी आमकांय खबर आसा की सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावपा जाय, डेवलपमेंट सामको सर्रास कशाय कसो जावपा जायना, पूण ताज्या खातीर सस्टेनेबल डेवलपमेंट खातीर आमी जी झाडां मारतलीं नाजाल्यार त्या प्रोजेक्टान आनी कसल्यो गोश्टी जातल्यो, we can always balance it. आमी आनी झाडां रोवपा जाता, पूण कशें करून हो प्रोजेक्ट बेगींतले बेगीन जावप आनी आमी गोंयचे जे सगळे कंज्युमर्स आसा ते सेल्फ सफिशियंट जावप ही खूब काळाची गरज आसा. आनी तो मंत्र्यान फॉलोअप करून जाता इतले बेगींतले बेगीन घेवचो दिसता. Underground cabling Vasco speaker sir अजून जावना, म्हाका दिसता सगळ्या कडेन स्टार्ट जालें. आनी एफ एल म्हणजे स्वतंत्र पात म्हाका दिसता मिनिस्टरान टेंडर करपाच्या स्टेजीर पावला. बाकीचे ते 2 रोड आसा, म्हणजे आमची city is consisting of 3 roads, F L Gomes road, Father Jose Vaz road आनी स्वतंत्र पाथ. ऑनरेबल मिनिस्टरान जशें एश्युरन्स दिल्लें तो सप्टेंबरान हें स्टार्ट करतलो म्हणून खंयचे आमचें हें, पूण म्हाका दिसता की जे एफ एल गोम्स रोड आसा आनी दुसरो फादर जुझे वाज रोड आसा थंय बी ताणें टेंडर प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला, पूण थंय आमची जी हाय टेंशन वायर आसा ताजो अजून टेंडर अजून जावना. सो म्हाका दिसता सपोज आमी एल टी लायनूच टेंडर केलो जाल्यार म्हाका दिसता परत फोडून म्हणजे रिपिटेशन ऑफ वर्क आनी डबल खर्च जातलो. त्या खातीर म्हाका दिसता एच टी लायनाचोय बी इमिडिएटली एस्टिमेट करचो आनी हे 3 रस्ते म्हणजे पयलो स्वतंत्र पाथ घेता आसतना सायमल्टेनियसली हे दोनूय कामां करूंक शकतात. पूण मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिवचें की केन्ना स्वतंत्र पाथ स्टार्ट जातली आनी केन्ना फादर जुझे वाज आनी होय स्टार्ट जातलो एफ एल गोम्स रोड. आनी आनी एकूय एश्युरन्स दिवचें की जो टेंडर आतां एच टी लायनीचो आसा, एच टी हाय टेंशन, तो तुमी पयलो करतले की ना काय म्हणून, नाजाल्यार आमी एल टी लायनीचो सगळे खोणटले ते पुरतले आनी मागीर परतो एस हाय टेंशना खातीर परते फोडटले. सो एक डबल खर्च जावचो न्ही म्हणून म्हजी मागणी सरा कडेन की हे 3 प्रोजेक्ट्स म्हणजे 3 इन फेज वायज तुमी घेता जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, पूण एका टायमार घेवचे. स्पिकर सर, आमचे ट्रान्सफॉर्मर खुबशे अपग्रेड करपाची गरज आसा. त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन केजीस घालपाच्यो गरज आसा आनी त्यो केजीस घालता आसतना खंय कॅज्युअलिटी जावच्यो न्ही म्हण त्यो इन्सुलेटेड केजीस घालपाच्यो गरज आसा. आमी खूब कडेन पळयता की थोडे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केजीस केल्या पूण खूब कडेन अश्यो ओपन आसा, स्टील ओपन आसा. सो त्यो सगळ्यो तुमी हें करचें. एक स्पेर केबल सर म्हाका दिसता एटलिस्ट if not प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एटलिस्ट तालुका खातीर नाल्यार खंयचे एक 2 सब डिविजनाक मेळून एक तरी एक स्पेर तुमी दिवचो. एक आमचे कडेन मावंटेड हें आसा ट्रान्सफॉर्मर, पूण तो पावना आनी खंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमकां तोच परतो वापरचो पडटा, नाल्यार खंयच्यान तरी तुमचे कडेन रेक्विजिशन करून हाडचो पडटा आनी ताका खूब टायम वता. सो एक स्पेर तुमी आमकां दिवचो. सगळ्यांनी सांगलां की एक लेबर मावंटेड, लॅडर मावंटेड नाल्यार बकेट मावंटेड ही क्रेन अत्यंत गरजेची आसा. की आज आमी पळयतात की तुमचे जे लायनमॅन हेल्पर आसा ते एक धाकटी सुरी घेवन ते कापतात आनी हायटीर आसता त्यो तांकां एकदां कापपाक मेळना. सो ही क्रेन आसली जाल्यार तांकां खूब मदत जातली दिसता. स्पिकर सर, शटडावनाच्या बद्दल म्हाका सांगन दिसता की खुबदां electricity department before the monsoon shutdown घेता. तुमी 1-2दा शटडावन कित्याक घेना, म्हणजे परते परते म्हणजे 8-8 दिसांनी शटडावन एक एकदां घेतात, which is very taxing on people. आज लोकांचो धंदो आसता सकाळी फुडें, तांकां इफेक्ट जाता आनी आज आतां तुमी एकदां शटडावन घेता म्हणटा रोखडो चेंज करून तुमी तो दुसऱ्या, सो कॉर्डिनेशन खंय तरी सारकें ना काय कितें अशें दिसता. आनी त्या खातीर हांव मागता की शटडावन घेता आसतना 1-2दाच घेवन टोटल काम तुमी कंप्लीट करचें. स्पिकर सर, म्हाका सांगन दिसता की आज आमचे कडेन स्टेशन ऑपरेटर्स कमी आसा, ते घेवचे. आज खंयची ते लायन हेल्पर जे आसात तेच तांच्यो ड्युटी करता, सो ते तुमी थोडे घेवचे. स्ट्रीट लायट ऑन आनी ऑफ करपा पसून आज मनीस तुमचे कडेन सारकें ना. आज तुमचे कडेन 4 स्टाफ आसा, आमचे कडेन 180 ट्रान्सफॉर्मर्स आसा आनी हांव जंय रावता म्हणजे काल पसून रातचो जेन्ना हांव घरा कडेन खंयच्यान तरी आयलां तेन्ना street lights were not working. So supervisor तुमचे कडेन ना, तुमचे कडेन लाय कोण तो ऑन ऑफ करता तो खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. नाल्यार एक सारकें कॉर्डिनेशन म्हणजे सगळ्या कडेन स्ट्रीट लायट्स तरी पेट्टा, कित्याक काळखान खुबश्यो नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जातात आनी त्या खातीर हांव मागता की हेंय बी तुमी वाडोवचें म्हणून. ओल्ड पोल्स आसा ते तुमी कट करचे. स्पिकर सर, म्हाका सांगन दिसता की आज तुमचे कडेन बरी टीम आसा. आज you all have got a very good team, तुमी बरें काम करता. आमी तुमची हें करता कित्याक प्रत्येक गोश्ट तुमी सांगल्या बरोबर तुमचो चीफ इंजिनियर आसूं स्टिफन, जो प्रत्येक टायम म्हणजे एनीथींग आमी मागलें जाल्यार तो रोखडोच एक हांसत्या तोंडान दिता. मिनिस्टरूय सेम आमकां केन्नाय मागले जाल्यार दिता. पूण ह्यो ज्यो बारीक बारीक प्रॉब्लेम्स आसा ह्यो ऑन वॉर फुटींग घेवपा जाय, कित्याक लायट आसा न्ही, light is a very important thing. आनी ह्यो सपोज बारीक बारीक गोश्ट्यो म्हणजे तमनार प्रोजेक्टाक वेळ जाता आमी समजूंक शकता, पूण एस्टिमेट करपाक वेळ, नाल्यार एस्टिमेट बेगीन पास करपाक वेळ, हें करपाक वेळ, तें जावचें न्ही. स्पिकर सर, म्हाका दिसता की आमचें एक फ्युजकॉल ऑफीस आसा वास्को, तें तुमी फ्युजकॉल ऑफीस पळयलें जाल्यार it is on the verge of collapse any time. आनी तातूंत भितर पावसान लिकेजीस जाता, हाका इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाक केन्नाच जमना. पूण हांगा आमी पळयता की हे फ्युजकॉल ऑफिसान थंय मनीस बशिल्ले आसता, थंय एटेंड करता, थंय मेजर हें आसा आनी तें FUSECOL office is a very bad state. So म्हाका दिसता तें एक तुमी बेगींतल्या बेगीन करचें. स्पिकर सर, रिन्युएबल एनर्जीचे दोनूच हें उलयता आनी हांव काबार करता म्हजें. आज जेन्ना आमी रिन्युएबल एनर्जी नाल्यार सोलर एनर्जी आमी जेन्ना प्रमोट करता तेन्ना म्हाका दिसता तशें सिरियसनेसूय गव्हर्मेंटान दाखोवपाक जाय. आज तुमी एका वटेन सबसिडी दिता 30% आनी एका वटेन 5%चो GST आशिल्लो तो वाडोवन 18% करता. सो तो बॅलन्स जाता. आमी सगळे जाणा की सोलर इन्स्टॉलेशन्स आमी सपोज खंयच्याय बिल्डिंगेर घालतले प्रायवेट जाल्यार ताका खूब खर्च आसा. सो म्हाका दिसता at least 50% subsidy at least initially गव्हर्मेंटान दिवपाक स्टार्ट करपाक जाय. तशें केलें जाल्यारूच कोण तरी फुडें येतलो आनी आपल्या बिल्डिंगेचेर घालतलो. आनी सपोज सरकार is very serious on solar energy because आतां जशें दिगंबर बाबान सांगलें 20% इलेक्ट्रिसिटीची एनर्जी आमकां सोलराचेर करूंकूच जाय. म्हाका दिसता government buildings are the best example where you can start putting installation. तुमी सोलर पॅनल्स गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर घाला. कितल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, कॅनल्स आसा आमचे, सेलावली डॅमार कितलेशेच उदक आमकां फ्लो जाल्लें दिसता. थंय हायड्रल एनर्जी तुमी नाल्यार हायड्रल पावर हाडपाचो प्रयत्न करूंक शकता. म्हाका दिसता हें सगळें केलें जाल्यारूच आमी सोलर एनर्जी आमी म्हणजे मोठ्या प्रमाणार आमी दिवंक शकता. एकूच पॉयंट सर, आतां खुबश्यो ह्या दिसांनी सर आमी पळयता EV vehicles खुबश्यो आयल्या. स्कुटरी कोण मेळटा तो EV vehicle काडटा आनी तो मार्केटान हाडटा. पूण त्या EV व्हेकलाक ताका ड्युरेशन कितलें आसता, ताची स्टेबिलिटी कितें, ताचें कितें स्पेसिफिकेशन्स कांयच ना. आनी म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताजो गव्हर्मेंटाचोय कंट्रोल ताजेर कांय ना. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान इंटरव्यू करून this is a big industry like this which is coming up EV व्हेकल्सांच्यो. सो ताजेर गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल आसून लास्ट काबार करचे पयलीं इतलेंच सांगता सर, आमी जेन्ना गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर हांव तुमकां सोलर एनर्जी घालचें म्हूण म्हणटा तेन्ना अश्यो खुबश्यो गौशाळाच आसा. आमच्या गोंयांत 5 गौशाळा आसा हू are working on म्हणजे ऑनोरेरियम बी तांकां कांय ना, म्हणजे ते खंयच्यान नाल्यार पयशे उबे करून सगळो आपलो खर्च काडटा प्रायवेट हांचे कडल्यान. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता एक गौशाळा बरें काम करता. आमी पळयतात की सगळ्या रस्त्यार आमच्याच सिटीन म्हणजे वास्को सिटीन अरावंड 100 ते 150 गोरवां जी आशिल्ली ती आमी व्हरून केरी नाल्यार हातून घाली आनी आज ती आमकां दिसना. So that we have in fact help by taking them there and they have helped us in maintaining. नाल्यार ती रस्त्यार गोरवां आशिल्ली एक्सिडंट जाताले. असो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन एक स्कीम काडची. ह्यो ज्यो गौशाळा आसा, 5 गौशाळा आसा, तांकां तुमी सोलर इन्स्टॉलेशन्स तुमी प्रोवायड केली सपोज, सो तांकां आमचे कडल्यान मातसो कितें तरी हेल्प जावंक शकता. Thank you sir. Honourable member R S Lawrence. सगळ्यांक धाडपालो. बरें स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीचे उलयता आसतना एक दाखलीशी म्हणणें आहा, आमकां आदल्यान शिकयली, देव बरो आसल्यार देंवसा गरज ना. तुगे लायट चलताय देव बरो आहा मगो तुगेलो. कितले पाटी वयताय त्यो आनी कितले पाटी ऑन जाताय ते तुका कोंत आनी हिसाब ना. इतली परिस्थिती बिकट आहा. आनी एक पाट लायट गेल्यार म्हाका सदां 10 फोन येताय, 10 पाट लायट गेल्यार 50 फोन येताय, 20 पाट गेले जाल्यार मागीर आनी कितू फोन येताय ते चोय. म्हाका तो फोन काड ताका दिवपाचो आनी तूं घे म्हणपाचो. ही परिस्थिती, this is the situation. इतले पाट लायट वयता ताका आनी तुका आनी सांगपा ना. बाब संकल्प आतां सांगतालो, तो कितें म्हणटा आपणागे अंडरग्रावंड केबल आहा आनी थोडी आसता म्हणटा उज लागलो, ती उज म्हणटा एक पंदच जालो आहा ती सोड. तो म्हणटा 2 दीस लागले. म्हाका Sudin Dhavalikar has to go back to his school days and start learning again. इतुली bad situation आहा. सगल्यांन म्हणलां हितू सिनियर मिनिस्टर म्हूण म्हाका दिसता he has to do something about it. Underground cabling is the must, is the need of the hour. Every time एक मिनिस्टर जाता, तो मिनिस्टर जाला तो आपणागे पयशे ते एम्प्लॉईज घालता, आपणागे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक घालता, आपणागे पयली कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड करता. This has been the tradition for so many years. I think at least this minister has said not to do it. Let us take everybody. So I want to congratulate him for that. And I want to tell him that it is a need of the hour. See, there is something which is called necessity. There is something which is called greed. There is something which is called over-greed. This is a necessity. Everybody is here conscious of his rights. The 3 rights which are important is rosto, electricity and udok. These are fundamental rights. The constitution provides to you as a citizen of the country. Are we going to fail the people over there, even there? That is the question mark. How do it? I understand. It is not easy. For me, it is easy to talk. But you are the minister. Your performance will decide what is your grading as far as your minister is concerned. You have to prove it. Ituar's minister Zalmon doesn't imply that you are going to be a good minister. Ata Challenge is the next season. This season what has happened जालें, फाटल्यान चोवप ना, फुडली कितें process. I have lot of discussion with the minister. हांवें सांगिल्लें ताका जे एरियांत आतां सद्या हाय टेंशन आहा आनी ओवरग्रावंड आहा, ओवरहेड आहा, pick out places which are bad spots where there are chances of चड थिंग लायट पडपाची आहा, थिंग लायट इश्यू जाताय, ती स्ट्रेच काड आनी न्यू हें घाल, न्यू तें हें घाल कितें तें some. I am not technical person, there are higher grade of conductors and all those things, insulators, put that in that area. So I would कितलो वेळ जालो तुका? 5 मिनटां. 7 मिनट मुगो. The house is extended by 5 minutes. Speaker sir, at least that areas, I want that he should do it. He is also understanding the problem. He also feels that he should do it. I think we should do that part first, because the underground will take some time. It is not easy इतलें underground करपाक so fast. आतां थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड ओवरहेड जालां आनी थोडे कडेन आतां हाय टेंशन जालां आनी थोडे कडेन हेंय जालां, एल टी जालां. जालें मग कांय ना, आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें पासून जावूं ना, सो एक मातशें बंद करे. Start work which is required. All constituencies are important. Everybody is a citizen of Goa. I understand, I want it first मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका पयलीं जाय, हांव जाणा. बट जे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय तेगे काम करे, कित्याक आतां आमगेले we are village areas, we are not city areas. Village areas झाड पडटा, विलेज एरियाज आनी कितें जाता, सिटी एरिया झाड नाय. सिटी एरियान कितू झाडां आहाय आनी आमगे विलेज एरियान कितू झाडां आहाय. पयर एक झाड पडलें, झाड पडलें पडलें, 3 पोल उडयले, 3 पोल उडयले उडयले, घालपाक घालता आसतना इतलें वारें मारतालें की हिंग घायलें ना, थिंग आहा थिंग लायट वयताली. This is the situation. Understand the reality and go ahead. I don't have to tell you. You have got quite a good experience. I have listed out works. We have discussed. I want an assurance that all these works will be completed. You know the list by heart. I am not taking time explaining because we have taken up only works which are required. जे काम गरजे आहा तें आमी घेतलां. तेज बोले कितले पावट डिस्कशन जालां आनी कितले पावटी हें जालां, थोडें काम जालां. I want to appreciate you for that. When you criticize, you should have the heart to appreciate also. जालें तें जालां. जे जे आमगे ट्रान्सफॉर्मर्स थोडे आहाय, थोडे जाले, it is listed, it is there in the list which is there. I want to appreciate you for that. I want to appreciate the team of the engineers also. I am in working with them. हांव एक आमदार आहा तेंचे बरोबर सदां आहा. खंयच्या डिपार्टमेंटान एम्प्लॉईन सांगोचें मुगे मुगे आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम तेंचे बरोबर कोन्नाय म्हूण. हांव जाणा फर्स्ट टायम आमदार जालें तेन्ना लायट वयताले आनी लोक म्हणटाले पयलीं आमदार तुगे लायट उडयत म्हूण. आमी राती 3 वरां पासून भोंवताले आनी ते भोंवताले म्हूण आज हांव थोड्यो वस्तू शिकलो आनी शिकलो तो शिकलो यूज करता. डिपार्टमेंटान एक एक कोर्स तूं कितलें कितें विचार म्हाका, ते खंयच्या भायर सरताय कितें करताय, एक एक पार्टी ते चिटींग करताय. ते सांगताय कितें सांगताय, ते सांगताय की आपूण गेलो म्हणटाय टू एटेंड अ कॉल. कोण आसना, भायर सरना, लायट वयता, खंय तरी इन्सुलेटर फुटलो आहा, कितें जालो आहा, हे भायर सरना, हे मागीर भायर सरतले. बट सद्या फोनार सांगताय ते we are attending म्हूण. लोकेट करपाक टायम लागता. सेकेंड, फॉल्ट जाता, आज फॉल्ट जाता, 24 आवर्स रावताय फॉल्ट सॉल्व करपाक. फॉल्ट आयडेंटिफाय, फॉल्ट जर तर लोकेट, फॉल्ट जर तर कळ्ळो तो रोखडो एटेंड जावपा जायो. तो फूल रातीको रावपा जायना. फूल रातीको रावलो जाल्यार तो राती त्रास करता, 4-5 वरां लायट वयता. All these issues are building up and creating problems. What I am speaking, the department employees know. Let them challenge me. I will prove to them. Because हांव तेंचे बरोबर भोंवता, म्हाका कळटा कितें करताय ते. So get it done. I am not criticizing them. They also doing the work. They also taking risk. I want to also tell you that they are taking risk. इतू झाड जालो हांवें ट्रान्सफॉर्मरा कडेन एक बारीक जिवाड थिंगा आहलें आनी हांव जाल्यार केसो वचपाना थिंगा, ते दिसा जिवाडे बिवाडे बीन, बट ते बाडे वयताय रातीचे, ते कितें करून पोलाचेर चडटाय. I know how they climb the pole because I have stood up with them. It not easy, ते काम करताय तितू इजी ना. I want to appreciate them also, but at the same time striking a balance and giving service. लोक तुका विचारपा ना तुवें कितें केलें काय म्हूण, लायट कित्याक ना काय विचारतले. So I am quite clear. People have voiced their, everybody, every person in my in our constituency are troubling me because of the electricity. जिंग अंडरग्रावंड केबलिंग जालां थिंग कांय इशू जालो ना. I don't know how बाब Sankalp is saying that there is issue with him. We have had no much issues there, but at least when where there are no underground cabling, we have had issues. Speaker sir, talking about employees. Employees उलयता आसतना सगळ्यान उल्लेख केले आमगे बाब आलेश सिकेरा बाब हेणें की एम्प्लॉइजां हेंकां जे टेम्पररी आहाय तेंकां हें करपा जाय म्हूण. हांव एकूच सांगूंक सोदिता, ते मिनिस्टर आयले तेन्ना तेणी तेंगे लोकांक गायले, नो प्रॉब्लम गायले. आतां आमगेले हांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगेले भुरगे आहाय तेंकांय बी रेगुलर, तेंकांय बी थोड्यांक घालपा जाय. आनी हे जर तर आहाय, हे जर तर भुरगे आहाय. The house is extended by 5 minutes. Okay. हे जर तर भुरगे आहाय, thank you speaker, हे जर तर भुरगे आहाय काम करताय जाल्यार आनी कितू डिपार्टमेंट आहाय 15-15 वर्स टेम्पररी आहाय, तेंचे पासत कोण उलयना, तेंचे पासत कोण उलयना. हांव कितें म्हणटा, जे एम्प्लॉईज आहाय 5 वर्स काम केलें, 7 वर्स काम केलें, तेंकां पयलीं घाल, थोडे आसले लेट आहाय ते तेंकां मागीर घाल. आनी ती तूं सारको फामाद आहा, तुवें PWD पासून चलयल्या, तुवें कितें केलें तें आमकां, हांव आतां हावजां जायते वर्स जालें. I have seen ministers, I have seen how employees are, how staff is put in, how staff, गायलो staff भायर काडला तें देखून चोयलां, थोड्यांक घर धाडले तेंक पासून चोयलें. तो आसता तो जाणा हांव कितें उलयता तें. So we have seen everything, but मुगे कितें आहा, at least some fellows who are new you employ and give everybody. I am not here to tell you give only me, give everybody. Because we are here, all of us are elected here. All of us have got some dignified respect as far as an MLA is concerned. You be the first and be beyond politics and say that I'm giving everybody. Give the qualified people, don't give the not qualified people. I'm also saying that. Speaker sir, talking about power failures जो तर हांव जायत उलयलो, कामुर्ली मामुर्ली सगळे आमगे सगळे इश्यूजांचे आमगे सगळे एरियाजां कितें प्रॉब्लम आहा तें उलयलो. स्पीकर सर, बांच केबलिंग म्हणटा तें आतां जायत आहा, तेजे जायते इश्यू करताय. See that something comes out of that thing. Speaker sir, renewable energy चे उलयता आसतना एकूच पॉयंट उलयता, हांव चड वगत घेना, 5 मिनटां 7 मिनट घेना. स्पीकर सर, रिन्युअल एनर्जीचे उलयता आसतना I just want to tell you that it is a must. Encourage people to put, or you go under PPP mode, put it on government buildings, let them sell half. Let them sell half, let them give half to the department, or quarter to the department. Start something. Explore that possibility because of power shortages. Here we are talking of coal, we are talking of so many issues. Why are you not looking into this? Why are you not exploring possibilities? What is the reason? What makes you stop that? Give them facilities. Come up with new ways. Why you can't do? Empanel people who will give the cheapest panels. Even panels, there is an issue. Panels उमके कंपनी गेले जाल्यार उमके मनशाक घेवपा जाय, उमके मनशाक पॅनल्स घेवपा जाय, उमके मनशाक पॅनल्स ती खुंयच्या वीच कंट्रीज येता एक्सपोर्ट जाता तेका परमिशन आहा. Are you going to look into all these issues as far as solar power is concerned and give them? You have stopped subsidy. Start giving subsidy back again. It is a must. There are a lot of people who would like to give. I am one of the person personally to put solar power in my house. I am paying zero bill. Department paid me some money also. But we have not, you know, there should have been people, okay, maake subsidy milna, amke thodi subsidy milna, okay, fine. But let others get. Let people get. Let general public, at least, because thodange power consumption is very low. I am saying there is a bracket. There is a bracket of 16, like you have a few horsepower, a few voltage, few kVA mante. थोडे हा तेंकां पळोवन एटलिस्ट फ्री दियाय, सो that issue काबार जालो तेंकां न्ही म्हाका 5 वर्सां मेंटेनन्स ना, मेंटेनन्स कोन्न प्रोटेक्ट करपा जाता. Speaker sir, I think renewal एनर्जीचेर हे जर तर इश्यू केले आनी आमी जर तर थोडो पावर आमी जर तर हें केलो, I think we will be well off and we will be in a much better position. इलेक्ट्रिसिटीचेर need of the hour is that we should see that we get electricity 24/7. That should be the mantra of the government. Thank you, Speaker sir. The House is adjourned till 4:30.